नमस्कार, येवकार तुमकां हब पॉडकास्ट कार्यावळीन. सध्या पावस गेला आनी सगळ्यांची नदर आसा ती नव्या टुरिस्ट सिजनाचेर. आतां नवीन नवीन टुरिस्ट येतले आनी गोंयांत दर्यावेळ भरतल्यो आनी टुरिस्ट सिजन जो आतां सुरू जाता तो न्यू इयर जावन सुद्दां उरतलो. आनी ताचे बरोबर जाता ते वेगवेगळे कॉन्ट्रोवर्सी जावपाच्यो आसा, वेगवेगळे कॅम्पेन्सूय जावपाचे आसा, पॉझिटीव नॅगेटीव कॅम्पेन्स जावपाचे आसा. ह्यो सगळ्यो गजाली आतां फुडल्या सिजनान कितें प्रोजेक्शन्स आसा, अपेक्षा कितें आसा आनी भंय कितें आसा हें जाणा जावन घेवपा खातीर आमी रिक्वेस्ट केले आनी आपयले गोंयचे पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांकां आमचे पॉडकास्ट शोवन. देव बरें करूं सर. सद्या टुरिस्ट सिजन नासता तेन्ना टुरिजम मिनिस्टरूय रिलॅक्स आसता काय तुमी काम करता? गोंया आमी अशें केलां की थ्रू आउट द इयर सिजन आसता. Sometimes there are some slight fluctuations, but overall पयलें जाल्यार for the last 3 years touching upon new markets, getting festivities in, नवे ट्रेडिशन्स आमी ते अलायव करप, शोकेस करप, हातूंतल्यान एक इव्हेंट फूल इयर कॅलेंडर पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता यू हॅव डिफरंट टायप्स ऑफ डोमेस्टीक एंड इंटरनॅशनल फुटफॉल्स कमिंग इन. सो वी आर डुईंग रिस्पेक्टेबली गुड इयर टू इयर in terms of what we were doing before. We still can do better and it is our endeavor to do better with connectivity बाकीचे. पण overall पहिले जाल्यार throughout the year we need to have our things moving and tourism minister जाल्ल्यान lot of planning towards execution. It is not only the season, infrastructure आसा, policy आसा, reforms आसा, बाकीचे आसा. So I think the whole time, even Saturday, Sunday also is almost a day to work and be. But we enjoy our work. So as we take things and challenges with us, we enjoy doing and getting things moving for the state of Goa. मे म्हयन्याची सुटी जाली शाळेन वता आसतना भुरग्याक एक प्रेशर आसता की शाळेचो पयले दीस तो हरशीं फाटल्या वर्सा तेणें सोंसलेले आसता ते. तसो प्रेशर सद्या आसा तुमकां? शाळा सुरू जातना भुरग्याक जसो प्रेशर आसता तसो टुरिजम सिजन स्टार्ट जातली, फ्लायट्स आनी येवपा सुरू जातले, परत टुरिस्ट येवपा सुरू जातलो, सगळो बोवाळ परत सुरू जातलो. फरक आसा. शाळा सुरू जाता आसतना भुरग्याक दिसता घरांत रावचें, सुटी गेली सोंपली आनी स्कूल सुरू जालें म्हणून. आमी म्हणटा सिजन सुरू जाता आसतना अशें न्ही, थ्रू आउट द इयर वी आर व्हेरी, द होल टीम इज क्वायट एक्सायटेड. कित्याक आमी वी नीड टू एन्श्युअर दॅट वी गेट द बेस्ट ऑफ द थिंग्स फ्रॉम ऑल आवर एम्बेसेडर्स. म्हणजे तूं शेकवालो धर, वॉटर स्पोर्ट्सवालो धर, टॅक्सीवालो भाव धर, सगळ्यांक टू गेट टू ग्रुप देम इन अ मॅनर की दे आर द एम्बेसेडर्स. वी ट्राय टू एन्श्युअर दॅट दे मूव थिंग्स टुगेदर. आनी शाळा सुरू जावच्या पयलीं न्ही, शाळा आमची पूर्ण वर्स चालू आसता, सुटी चुकून पडूंक शकता. पूण त्या टायमार वी एन्श्युअर दॅट आवर थिंग्स आर मुवींग व्हेरी फास्ट. सो शाळा सुरू जाता आसतना लोकांक, भुरग्यांक त्रास जाता. आमी हांगा शाळा चालू आसतना आमी खोशयेन शाळेक वतात, शाळे बरोबर भुरग्यांक मेळटात आनी वी नीड टू एन्श्युअर दॅट वी हॅव गूड टिचर्स ऑल्सो अराउंड अस हू आर एबल टू नॉट ओनली प्रीच बट ऑल्सो प्रॅक्टीस. दीस इज अ रॉंग क्वेश्चन दॅट आय एम आस्किंग यू फॉर अ टुरिजम मिनिस्टर. तरी पूण एक विचारशें दिसलें की तुमी कशें लोकांक सांगता की बाबा गोंयान येवं नाका तुमी? अशें आसा एक सेगमेंट की बाबा नाका तुमी गोंयान, ह्या वर्सा आमकां माफ करा. कशें जालां, टुरिजमाचो आमी कितलो आस्पाव आसा हो समजून घेवंक जाय. Throughout the world today, countries which were based on oil economy are also looking at tourism as an economy. देवादयान आमी खूब फुडें आसात in terms of tourism. आज आमी ते सस्टेनेबल टुरिजम करप ह्या हेतून आमी काम करपाची गरज आसा. तातूंत एवरी गूड थिंग हॅज अ इफेक्ट. फॉर एग्जाम्पल आमी एक रेंट अ कार आसता, तो ट्युरिस्ट रिस्पॉन्सिबल आसता ही आमी अपेक्षा दवरता. तो ते दारांच्या सायडीक बसतलो, मॉनिटार बसतलो, वयर बसतलो, ताजो रील काडटलो आनी तो व्हायरल जातलो आनी थंय गोवा गॉन कंट्री म्हणटलो. आय थिंक दीस इज अ चॅलेंज बाय एवरी पर्टिक्युलर टुरिस्टीक स्टेट. बट फॉर अस ओवरऑल वेन वी स्टार्ट लुकिंग एट दिस टायप ऑफ थिंग्स, वी नीड टू एन्श्युअर दॅट वी नीड रिस्पॉन्सिबल मिडिया and we need responsible people, not only the people whom we say are part as stakeholders of the industry, but everybody. हांव आतां एक पोस्ट घालता, म्हजे कडेन सोशल मिडिया, म्हजे कडेन स्मार्टफोन आसा, हांव एक घालता, तूं कित्याक येवचें गोंया, हें जाता म्हणून. सो वेन दीस टायप ऑफ नॅरेटिव्ह स्टार्ट्स, इट इज स्टार्टिंग फ्रॉम अ थिंग, वेदर इट्स अ MLA, वेदर इट इज अ सरपंच, ZP, सिटीजन ऑफ द स्टेट. वी ऑल हॅव टू बी एम्बेसेडर्स इन आवर ओन वे. डिफरन्सीस आसूंक शकता, पॉलिटिकली आसूंक शकता, डिफरन्सीस आसूंक शकता, एकामेका बद्दल पर्सनल आसूंक शकता. बट वेन द टॉपीक इज समथींग वीच इज रिलेटेड टू गोवा इन द इकॉनॉमी, which needs to be taken care of, जाल्यार सगळ्यांनी रिस्पॉन्सिबल रावप. भितरली झगडी भितर दवरप आनी करप. हेडलायन समज पेपरार आयली, हें अशें जालें म्हणून टुरिजम हें जालें म्हणून, जाल्यार आमीच तयार करता जे माध्यमांतल्यान जगभर वता की आमीच उलयतात म्हणून.
सो जरी आसा तरी आमी ह्या लेवलाचेर टॅकल करपाक जाय. बट वी नीड टू बी शुअर ऑन दॅट प्लॅटफॉर्म ऑफ टुरिजम एज अ इंडस्ट्री वी आर टुगेदर. अदर इश्यूज वी कॅन फायट, वी कॅन डिबेट, वी कॅन डिस्कस. आनी आमी सदां ओपन दवरला. तुजे गुड पॉयंट सजेशन आसा दियात, वी वील टेक इट. फाटल्या फावटी कितें जालें, आतां एक बारीक पयलें कॅम्पेन चलयली. आतां तेच्या फाटल्यान कोण आशिल्लें तुमी फायंड आउट केलें? वेदर समवन फ्रॉम युअर ओन गव्हर्मेंट वॉज देर, समवन फ्रॉम नेबरींग स्टेट वॉज देर, नेबरींग कंट्री वॉज देर, कोण आशिल्लो तरी कोण? दोन तरेचे असतात. गुड क्वेश्चन. दोन तरेचे असता. एक, दे इज समथींग कॉल्ड एज टूल किट. I will फाटी म्हणिल्लें. There are two types of things. One, as a state, we are preferred. So जेन्ना कोण येता आनी इन्फ्लुएन्सर म्हणटा, तो म्हणटा व्हिएटनाम जाइए, आनी खंय श्रीलंका जाइए, खंय जाइए म्हणटा, आनी खंय नॉट टू गो इंस्टेड ऑफ गोवा म्हणटा. So everybody knows the potential of Goa as a destination. Why don't they take any other name other than Goa when they compare? जेन्ना सप्टेंबर ऑक्टोबर येता, लास्ट 2 वर्सां आमचे एक्सपिरियन्स, सप्टेंबर ऑक्टोबर आयलो की यू हॅव अ ह्यूज होर्ड ऑफ इन्फ्लुएन्सीस कमिंग अँड टॉकिंग नेगेटिव्ह ऑर ट्रायंग टू बी टेकिंग गोवा इन द नेगेटिव्ह सेन्स. एज सम पार्ट ऑफ दॅट आर चॅलेंजीस विच वी आर एनकाउंटरिंग अँड वी आर ओवरकमिंग दॅम एज अ गव्हर्मेंट अलॉंग विथ आवर चीफ मिनिस्टर. देर आर ऑल्सो अदर इन्स्टन्सीस विच गिव अस फूड फॉर थॉट की हे लोक येता जेन्ना करता तेन्ना दे आर ओनली कंपेरिंग गोवा टू अ कंट्री. वी आर नॉट अ कंट्री, वी आर अ स्मॉल टायनी स्टेट विथ गूड पीपल. आनी प्रॉब्लेम तांचो खंय जाता, तांणी कितलोय प्रयत्न केलो, आमचो कल्चर आसा पळय आनी आमी लोक गोंयकार, तो इतलो बॉन्डिंग घट आसा. त्या बॉन्डिंगा खातीर दोनी वाटेन आसा. गोवन्स विदाउट अ कल्चर आर नॉट गोवन्स, अँड कल्चर विदाउट गोवन्स देर इज नो कल्चर. सो दोनी जेन्ना इंटरवायंड आसा, ताज्या खातीर पीपल गेट अट्रॅक्टेड to come to a place like Goa, where Goan hospitality can never be beaten. My migrants आयले, सेटल जाले, स्टोरी बोर्ड जाले, आनी कितें जालें, इट्स अ पार्ट ऑफ द ओवरऑल एवोल्युशन वीच टूक प्लेस. पूण 60साच्यान जेन्ना हिप्पी सुरू जाल्ले, तूं आतां पर्यंत तो ट्रेडिशनल गोंयकार भाव जो धंदो करतालो, वेवसाय करतालो, त्या बोल्टार रावतालो, ताजी ना तेंच्या भुरग्यांची ना नातवांची वृत्ती सेम आसा. We are the same guys who are so strongly bonded that attracts Goa. So आमी जरी हे social media campaign through our PR team counter करतले, we will ensure that we are talking about what we are doing. There will always be this type of things coming. आता especially AI आयला, बाकीच्या technologies have started coming in. So we know that we need to be prepared, and that sense of preparedness is being done so that we are able to encounter. थोडे लोक खरेच सिस्टमॅटिकली इश्यूज मांडटा जे गोंयचे थोडे लकुनाज आसा. बट हांव टुरिजम डिपार्टमेंट, इंडस्ट्री न्हय. आमी जेन्ना टुरिजम डिपार्टमेंट म्हणटा, आय एम रिलेटेड टू माय डिपार्टमेंट. अँड एज अ इंडस्ट्री आय हॅव रोड्स, आय हॅव रोड्स म्हणजे PWD लागली. टावटिंगाचो विशय आयलो, बाकीचे रातचे कितें इश्यू आयले ते लॉ अँड ऑर्डर होमाक आयले. तुजी कुत्री आनी कॅटलाचे विशय येता तेन्ना एनिमल हजबंड्री आयली. गार्बेजाच्या विशयाचेर सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट आयले. अशें कलेक्टिवली वी आर वर्किंग अँड वी नीड टू वर्क अँड वी नीड टू बी बेटर. बट ओवरऑल जेन्ना आमी पिन पॉयंट करता, ते एक सोशल मिडियार पोस्ट येता आनी तो टॅग करता टुरिजम मिनिस्टराक. सो समटायम्स आय कीप वॉन्डरिंग, एज कलेक्टिवली वी आर वर्किंग, आय सेड एवरी आर्म नीड्स टू बी फंक्शनल इन अ मॅनर, एंड ऑफ द डे टू गिव टू द एक्सपेक्टेशन ऑफ द टुरिस्ट. तो सांगता ते रॉंग नासता, पूण ते सांगता ते इल्लें आमकां घेवचें पडटा. पूण थोडे मातशे हू आर, दॅट इज वाय आय मेड अ चार्ज की सम पार्ट ऑफ देम कॅन बी पेड इन्फ्लुएन्सर्स म्हणून, त्या खातीर वीच नीड टू रेजिस्ट. सेकंड इज टूल किट. टूल किट म्हणजे कितें? टूल किट इज समबडी यू कॅन यूज, आय कॅन यूज, एनीबडी कॅन यूज. पॉलिटिक्सान टूल किट एकामेकाचेर वापरप नाल्यार हें आय थिंक हॅज बीन समथींग वीच वी हॅव बीन सीइंग. कोण आसा ते सांगूं ना तुमी अजून म्हणसर. तुमी सांगलें की पेड इन्फ्लुएन्सर कोण तरी ताका पे करचो पडटलो. एकदां तो ट्रेलरूच दाखोवन दवरचो पडटा न्ही तो. कित्याक पिक्चर कितें आसा तुका गोंयकारांक सगळें खबर आसता. ट्रेलर पयलीं दाखयल्लो म्हणून आमी ह्या फावटी पिक्चर इतलें तूं गोंयकारां भितर राजकारण इतलें आसा रक्तान, दॅट एनीथींग यू डू, वेदर इट इज अ होम पार्टी, तूं सांजचो चायेच्या दुकानाचेर बस, खंय तरी तावेन्नान बशिल्लो आसूं, एक बऱ्या रेस्टॉरंटान बस, 3 लायनी मागीर खंय नाल्यार खंय पॉलिटिशनां खातीर, नाल्यार पॉलिटिक्सा खातीर, नाल्यार गोंयच्या पॉलिटिक्सान, नाल्यार देशाच्या पॉलिटिक्सान ही टॉपीक गोंयकारा कडल्यान आसतलीच. दीस इज वॉट वी लव टॉकिंग अबावट. आनी ताजे खातीर जितले उलयतात
बरें करपाचें काम आमचें आसता. प्रामाणीकपणान म्हजीं कामां हांव करीत आसां एज फार एज डिपार्टमेंट ऑफ टुरिजम इज कन्सर्न, इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन कन्सर्न, ऑर ऑल्सो स्मॉलर डिपार्टमेंट लायक प्रिंटींग एंड स्टेशनरी. सो जबाबदारी जी दिल्ली आसा सीएमान ती काम करप आमचें काम आसता एज अ टीम टू गीव वॉट द थिंग नीड्स. एंड टुरिजम एंड इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी आर क्वायट अ कॉन्ट्रिब्युटर्स टू द स्टेट इकॉनॉमी. एक म्हणजे शॅक्स आतां येवपाचे आसा आनी पोरू तुमी अनावन्स केल्ले म्हणून याद करून दवरता की प्रत्येक शॅकान फीश करी रायस दिवची पडटली म्हणून. दिली ताणी शेवटा? आमचे ट्रेडिशनल गोंयकार आसा पळय ते प्रामाणीकपणान एक्चुली करता. हांव मरे बेतालबाती इनास म्हणून आसा आमचो गोंयचो ट्रेडिशनल वन ऑफ द ओल्डस्ट मस्ट बी ओनिंग अ शॅक. ताज्या मुद्दम आमी ते दिसा सावथाक सगळी मिटींग बी केली आनी आमी ताज्या शॅकार जेवपाक गेले. मुद्दम हांवें सांगलें म्हाका म्हणलें फीश करी आनी हें दी. ताणें फीश करी बरोबर कॉन्टिनेंटल हाडलें आनी बाकीचे तरेचे आपल्या भशेन तो हें करून हाडलें. एक पळयतकर म्हाका दिसलें की त्या पॅशनान तो कुकींग करून ताणें हाडलें पळय, you could make out that flavor and the taste of the food there itself. These are our Goans who are involved directly in the shack business, running the shacks on themselves. There are two more categories. One is the shack म्हाका मेळटा लोटान, पूण म्हज्या सोयऱ्याचो एक्चुली शॅक चलोवपाचो धंदो आसता ताका लागिल्लो नासता. सो म्हजो तो चलयता गोंयकार. आनी दुसरी कॅटेगरी तिसरी आसता जो हांव शॅक नांवाक घेता आनी भायल्याक दिता, सबलेट करता. We have been very clear, subletting is out of question. Heavy fines have been already enforced in the past. Cancellations we केल्ले आसा. So shack businesses with Goans will remain with Goans. आतां तांचो डिस्प्यूट जो आसा जो म्हज्या सोयऱ्याकूच हांवें दिलें जाका शॅक लागून आशिल्लें पूण तो चलयतालो, हाजेरूय आमी फाटल्या सिजनाक एक्शन घेतलें. जवळ जवळ 23 जाणांक आमी कॅन्सल करपाक घेतले. आतां देर आर रिक्वेस्ट कमींग फ्रॉम एमएलएज ऑफ द कोस्टल बेल्ट, जीत जावं मायकल जावं बाकीचे, की ते रिकन्सिडर तरी करचें म्हणून. आनी मुख्यमंत्र्यान सांगलां कन्सिडर ती पळोवन घे. सो मोस्टली वी आर लुकिंग पॉझिटिवली टुवर्ड्स दीस 23 or 20 or 23 numbers which were within the Goans. पण कम्प्लिटली नॉन गोवनांक दिल्ले तांकां. कमिंग बॅक टू द टॉपीक ऑफ रिन्युअल आनी नॉन रिन्युअल आनी हे कमिंग टू द फूड, जेवण खाण सगळ्या फीश करी रायस म्हणटा ते सगळ्या शेकार मेळटा. आमी जितले नॉन गोवन्स येवन समज करता आनी आमकां आज एक कंप्लेन मेळ्ळी जाल्यार वी वील एन्श्युअर दॅट शॅक इज इमिजिएटली कॅन्सल्ड आनी ताका एखादी ब्लॅकलिस्टूय करतले. ह्या वर्सा दिवचे ना मागीर ताका? ना मेळचेच ना न्ही. म्हणजे पोरू जांकां ब्लॅकलिस्ट करून काडून तांकां ह्या वर्सा लायसन्स रिन्यू जावचें ना? ज्यांनी लास्ट इयर ऑलरेडी हें केलें ना. एकूच फरक खंय आसा, जे गोंयकारा भितर आशिल्ले, जो शॅकवाले एसोसिएशन बाब क्रूज आनी तांचे सगळे एंटायर टीम एड कम की ते तरी तुमी कन्सिडर करचे. आनी जशें कोस्टल एमएलएजान सांगलां, आय थिंक वील हॅव अ वर्ड विथ आवर चीफ मिनिस्टर अँड डिसायड ऑन दॅट. बट कम्प्लिटली जे सबलेट करता दुसऱ्या कम्प्लिटली सबलेट काय करूंकच शकना न्ही. ताजे खातीर तांकां ऑलरेडी आमी कॅन्सलेशनाक घाले, लास्ट इयरूच घाले. तांकां वन ऑफ दीस अनटुवर्ड इन्सिडंट वीच हॅपन्ड वॉज ऑन अ शॅक वीच वॉज सबलेट टू अ पर्सन ऑफ नॉन गोवन ओरिजीन. सो तो कसो जावंक शकता? आनी मागीर थोडे लोक अशेंच मागता की आमी दिल्लीवाल्यांक विकतात म्हणून. आमी गोंयचे धंदे गोंयकारा कडेन उरचे म्हणून सरकार पूर्ण जबाबदारी घेता. खंयच भायर दिवचें ना आनी दिवपाचें सोदूय ना. वॉटर स्पोर्ट्स आसूं, शॅकवाल्यान वी हॅव बीन वोकल अबाउट इट. अ कपल ऑफ टायम्स सम पीपल फ्रॉम द ऑपोजिशन ऑर समबडी सेड आमी दिल्लीवाल्यांक दिता. आमी वेन वी ट्राय टू गेट रिफॉर्म्स, रेग्युलेटेड बिझनस करात, ट्रान्सपरंट दवरात, तेन्ना खूब जाणांनी म्हणलें की आमी हो धंदो काडून कोणाक तरी भायल्यांक दिवंक सोदता म्हणून. भायल्यांक दिवपाचो प्रश्नूच ना. वॉटर स्पोर्ट्स आमचे गोंयकारांचे, तांणी सुरवात केल्ले. आमचे शॅक्स गोंयकारांचे, तांचे खातीर पॉलिसी काडल्या. आतां तांच्या भितरूय हांवें सांगलां की तुमी रिस्पॉन्सिबल रावा. तुमी एज अ एसोसिएशन ज्यो मागण्यो करता आमी आतां सगळे करून दिता. शॅक सीजन सुरू जातालें आनी डिसेंबर पर्यंत शॅक जायना आशिल्ले, परमिशनाकूच धांवताले. लास्ट इयर आनी दीस इयर बाय ऑगस्ट वी हॅव गिवन देम परमिशन. सो शॅक्स आर रेडी ऑर दे कॅन बी रेडी मच बिफोर द सीजन. सो हांवें लास्ट टायम एक डायलॉग मारिल्लो की एवरी टायम ट्युरिस्ट येताले आनी शॅकांक रावताले म्हणून. आतां शॅक आसा आनी ट्युरिस्टांक रावल्या म्हणून. एडवान्सान आसा आनी दे आर व्हेरी हॅपी टुडे. वॉटर स्पोर्ट्स वाल्यांक कडेन जावं हांचे कडेन जावं कंटिन्युअस चर्चा म्हजी आसता, पर्सनली आसता. तांचे इश्यूज समजून घेता कित्याक आय वॉन्ट देम टू ग्रो, बट ग्रो इन अ व्हेरी ऑर्गेनीक मॅनर आनी एन्श्युअर दॅट टावटींग कमी जावपा जाय, ट्रान्सपरन्सी येवपा जाय आनी रेग्युलेशन सारकें पाळून करपा जाय. सो हें समज केलें म्हाका दिसता एवरीबडी द पीपल इन द वॉटर स्पोर्ट्स मेक देयर मनी. गोवा अर्न्स अ गूड रेप्युटेशन एंड नेम कित्याक आमकां सद्या कॉम्पिटिशन येयलां.
मालवण सायडीक यू आर ऑलरेडी हॅव्हिंग थिंग्स विच हॅव बीन वोकल फ्रॉम 2022. तुमी तुमच्या जाग्यार घालात नाल्यार फाल्यां धंदो गेलो आनी गव्हर्मेंटाच्या नांवार बॉब मारनाकात. आमी हांगा आसा तुमकां सपोर्ट करपाक, पूण तुमी तुमच्या जाग्यार घालप खूब म्हत्वाचें. नाल्यार मालवण वचून जेन्ना कोण वता जाल्यार हांगाचोच कोण तरी विकता पॅकेज, देन दॅट्स अ कन्सर्न वीच वी हॅव अगेन स्टार्टेड वर्किंग ऑन. So all as the ecosystem is concerned, as far as this tourism is concerned, hands-on at the ground level, we are ensuring that these things are tackled in the interest of our Goan stakeholders. तुमकां एक गुड न्यूज आसा, मालवणा बी तेवटेन सोऱ्याचे टॅक्स वाडयलो, ताका लागून लोक परत गोंया वटेन येता. कारण ट्युरिस्टांक केन्ना मारचे विरचे पडटा जाल्यार परत गोंयानूच आसता ते. आमकां सोरो मारपी ट्युरिस्ट फक्त जे येतात ते आमी खंय म्हणलें ते आमचे ट्युरिस्ट म्हणून. ते मालवण समज वता आनी टॅक्स वाडयल्या जाल्यार मालवणाक रोखडेंच कळ्ळें की टॅक्स वाडयला असले आमकां ट्युरिस्ट नाका म्हणून. हांव तांचेर कमेंट करना, पूण गोंयांत जे येता आर नॉट ट्युरिस्ट ओनली हू कम टू ड्रिंक. आज वी हॅव एक्सप्लोर्ड गोवा मच बेटर. आमी गोवा बियॉन्ड बिचीज म्हणलें, हिंदलँड म्हणलें, एडवेंचर काडलें, वेलनेस काडलें, कलिनरीचेर उलयता आमी, जेवणाचेर उलयतात, हे सगळे एक एक पळयलां आमी, फेस्टिविटीचेर उलयता. सो आज ट्युरिस्ट जो येता ते इम्प्रेशन अबावट गोवा, जशें तूं जें म्हणलें तें आमी स्वता करेक्ट करपाची गरज आसा. गोंया जो येता फक्त पार्टी लायफ आनी सोऱ्याक येना म्हणून, बट वी हॅव मच मोर. लाजे येता, खूब जाण येता, पार्टी डेस्टिनेशन म्हणून आतां वेडिंग डेस्टिनेशन जालें. आमी आतां वी आर अ गूड वेडिंग डेस्टिनेशन, सो लोक घेतलेच. पूण सोऱ्या खातीरूच गोंया येता इजी मानपाक रेडी ना. इजी मेळटा, पूण आतां अशें पळोवंक गेलो जाल्यार सगळे जाण हांगा वचपा आशिल्ले, हरियाणा, गुरगांव, आनी चिपर देन गोवा. बीच ना न्ही म्हणून. पूण थंय बीच ना म्हणून थंय तसले लोकूय ना, गोंयकार गुरगांव ना म्हणून लोक हांगा येतात. ओके, बरें. सेकंडली आमी पळयलें की शॅक्स रेडी जाल्ले आसा. वॉटर स्पोर्ट्स म्हाका दिसता तुमी आतां सुरू करपाचे आसा, कितें अनावन्समेंट पळयलें की आतां पासून वॉटर स्पोर्ट्स सुरू करतले म्हणून. तांकां ऑनलायन हाडपा खातीर तुमी एकदां मिटींग जाल्ली, इफ आय रिमेंबर, आनी ताच्या उपरांत आय नो दिस इज लिटल आयटीचो आनी टुरिजमाचो दोनूय क्वेश्चन आहे की तुमी तांकां ऑनलायन हाडपाचें आशिल्लें, ऑनलायन टिकेटींग करपाची आशिल्ली, तेच्या नंतर 15 दिसांनी मेळपाचें आशिल्लें काय 3 म्हयन्यांनी मेळपाचें आशिल्लें. म्हाका दिसता ताका 1-2-3 वर्सां जाल्या, कांयच जावना. पूण आमी कितें केल्लें तांकां, गोवा इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड वीच इज अ गव्हर्मेंट सबसिडरी, तांकां सांगलें टॅक्नॉलॉजी डेवलप कर. आतां जेन्ना तूं भायर खंयूय वता, हेच आमचे वॉटर स्पोर्ट्स वाले भाव जेन्ना भायर ट्रॅवल करता, तूं लंडन घे नाल्यार दुबय घे, खंयचेय घे, एंड यू वॉन्ट टू बूक अ सर्वीस. इट मायट बी water sports, it might be skydiving, you might be wanting to enter the future of the museum of the future. कांयच थंय मॅन्युअल म्हणटा तें कांय ना, सगळें ऑनलायन. यू हॅव टू बूक युअर सेल्फ ऑनलायन. हांकां हांवें रेग्युलेटेड करपाक कित्याक लायलें, अर्दे पयशे हांचे टावट घेवन चल्ले, वीच हॅव नो गिवींग बॅक टू गोवा. हे खंयचे भायले आयल्या, हांगा रावता, तांकां गोंयचें पडिल्लें ना, ते आपले 50% कट मारता. ते 50%आन तो वॉटर स्पोर्ट्सवालो जो तुका एक्सपिरियन्स दिवंक सोदता तो दिवंक शकना, कित्याक तो मागीर आपले प्रॉफीट चॅक करता आनी थंय चॅलेंजीस येवंक लागता की तांकां मिनिमल हाजेर काम करचें पडटा. सो द थिंग वॉज व्हेरी क्लियर, तुमी बरें जोडात, हांव सपोर्ट करता. पयले 3 म्हयने 4 म्हयने कितें जाता तें पळोवया, वी वील टॅकल इट वन बाय वन. सो लॉट ऑफ द ऑपरेटर्स बाय देमसेल्व्स हॅव फॉर्म सर्टन सिस्टम्स वीच दे आर हॅविंग ऑनलायन प्लस ऑफलायन. जे लोक नवे वॉटर स्पोर्ट्स एसोसिएशन आयले नाल्यार खंयचे जांचे कडेन सिस्टम नाशिल्ली, अबायडींग बाय द हायकोर्ट रेग्युलेशन्स ऑफ द क्यू सिस्टम, तांकां आमी गोवा इलेक्ट्रॉनिक्स तर्फे तांकां ते किओस्क आनी हें घालून दिलें. तांकां ह्याय वर्सा आमी सांगलें एसोसिएशनाक स्टँडर्डायजेशन ऑफ किओस्क करचें पडटलें. तुमी एकामेका कडेन उलयात, तुमी एकूच तरेचे किओस्क घाला, स्टँडर्डायजेशन जावनी, ब्रँडींग जावनी, नाल्यार आमी करून दिता, पूण सारकें जावनी, टॅक्नॉलॉजी घेवन चलयात. आतां यू कॅन मेक द हॉर्स गो अप टू द वॉटर, नॉट फोर्स हिम टू ड्रिंक इट. आमी तांकां सांबाळचेंय पडटा आनी तांकां फुडलें दाखोवचेंय पडटा, बाबा हें तुवें केल्यार फुडें त्रास ना. आज सोशल मिडिया अशी जाल्या की पॅरासेलिंगाक कोणे तरी वयर व्हेलो आनी 10 सेकंडान सकयल देंवलो, हें फास्ट चर्चेक येता. तो एक रायट ताणें रॉंग केल्ल्या खातीर जो प्रामाणीक पॅरासेलिंग करपी आसा ताज्या म्हऱ्यान कोणूच वचना. दुसरें कलंगूट आयलो जाल्यार 800 रुपया, तीच रायड तूं सावथाक गेलो जाल्यार 1200 रुपया. सेम रायड युनिफॉर्मिटी जाय पडटा. सावथाक बरे गेस्ट येवन पे करता आनी नॉर्थाक हें तशें जायना तें. तो ताजे खातीर सर्टन थिंग्स वीच वी हॅव टोल्ड, युनिफॉर्मिटी ऑफ रेट्स इन दीस सीजन वी हॅव टोल्ड देम टू मेक इट. वी हॅव एन्श्युअर्ड दॅट मोस्ट ऑफ दीस एरियाज आर टॅकल्ड. आनी बारीक कितें उरलें हांव डिरेक्टराक सांगलां की एन्श्युअर दॅट बिफोर द सीजन स्टार्ट्स ऑल दीस इश्यूज तांचे कडेन बसून टॅकल करून दियात, सपोर्ट करा,
बट एट द सेम टायम रेग्युलेशन जाग्यार घाला म्हणून. बाकीच्या पोर्टफोलियोनी घडये जायना, पूण टुरिजमान यू हॅव टू बी ऑलवेज पॉलिटिकली रायट. हांवें पळयलें की वचून यू कॅनॉट जस्ट गो ऑन एनी बीच एंड से की हे स्टॉप कर. थंयचो आमदार येता आनी म्हणटा की सर हें करून नाका बी म्हणून. सो आर यू ऑल्सो ट्रायंग टू बी पॉलिटिकली रायट मोस्ट ऑफ द टायम? हांवें तुका पयल्या फाटीं कितें म्हणलें, टुरिजमान MLA जावं, पंचायत जावं, कोस्टल जावं नाल्यार भितर जावं, टुरिजम हो सब्जेक्ट त्या मनशाक वोट बँक म्हणून पळोवंक जायना. ही हॅज टू एन्श्युअर टुरिजम इज इन द रायट प्लेस. वन ऑफ द MLA ऑफ द कोस्टल बेल्ट कॉल्ड मी टुडे. सेड आपूण हें क्लीन अप करून घेता, हें मातशी एरिया काडटा आनी हें करता, तूं मागीर मातसो यो बरोबर एक रावंड मारया. ही वृत्ती जेन्ना आसता तेन्ना कळटा की कोण तरी आमदार थंय आपल्या प्रयत्नांनी तें जाग्यार घालूंक सोदता. Certain areas you have to ensure that the glory of the past comes back, and certain areas we have to ensure that we don't over exploit. काणकोणच्यान जेन्ना तूं मोर्जे वता, मांद्रे मोर्जी आर इमर्जींग. राजबाग आनी थंयचे गालजीबाग आनी थंय पळयलें जाल्यार सर्टन सेक्टर ऑफ टुरिस्ट गो देर, बट द मोस्ट पॉप्युलेटेड आर कोलवा, कल्लांगूट बागा, अंजुना वागातोर. So we need to ensure that proper focus is given on these particular areas to see that enforcement is in place. Tourist जो बिचार येता तो कित्याक येता, एक आपलो बरो टायम जावनी म्हणून. थंय वतकर ताका जेन्ना हॉकर बाकीचे त्रास करतात तो ही गेट्स इरिटेटेड. सो वी हॅव रिक्वेस्टेड द शेक फेलोज ऑल्सो की तुज्या भायर जो करता तुजी जबाबदारी आसता की एक्शन घेवपाक. आज आमचे वॉर्डन आसा, TPU आसा, टुरिस्ट पुलीस युनिट. वी नीड टू टॉक टू इच अदर. 1364 हेल्पलायन दिली, सगळें दिलें. आतां तुमी एकामेकाक समज सांबाळना जाल्यार गव्हर्मेंटाक बोट दाखोवपाक इजी आसा. अरे रोहन खंवटो कांयच करना, टुरिजम इंडस्ट्री कांयच करना, टुरिजम गव्हर्मेंटान करपाक जाय आशिल्लें. आज सुद्दां 4 स्टार आनी 5 स्टार हांव रिपोर्ट घेतालो. थ्रू आउट द इयर इज डुईंग गूड ऑक्युपन्सी एट अ व्हेरी गूड रेट. दे हॅव नो कंप्लेन्स. इवन ड्युरींग मॉन्सून्स? थ्रू आउट द इयर. ओके. मॉन्सून कॉन्फरन्सीस मेळटा. अंदू आमी मॉन्सून टुरिजमाचेर स्पेशल फोकस दिल्ले आनी जून मंथ बरो गेलो. जुलय हॅड लिटल अप्स एंड डाउन्स, सो ऑगस्ट स्लोली पिक्ड अप. But when it came to this category on 4 and 5 star, they had no problem at all. The challenge comes at the guest house level. Guest house दोन तरेचे आसा. एक इन्व्हेंटरी यथेश्ट वाडल्या की इन एरियाज वेर टुरिस्ट समज 10,000 येता जाल्यार 10,000 पेक्षा तितली इन्व्हेंटरी जाता पेक्षा चड आसा. सो तुजी थंय रूम्स तुजे तितले ऑक्युपाय जायना. सेकंडली दे हॅव नॉट ट्रान्झिटेड टू टॅक्नॉलॉजी. बाबा आमी एक OTA प्लॅटफॉर्म, ऑनलायन ट्रॅव्हल अकोमोडेशन प्लॅटफॉर्माचेर येतले ते अजून येवना. दे आर वर्किंग ऑन द कन्वेन्शनल सिस्टम अगेन थ्रू टाउट्स आनी बाकीचे. सो जे लोक ज्यांचे फ्लॅट आसा, विला आसा, सेकंड होम आसा, नाल्यार आनी कोणाचे आसा, नाल्यार गोंयकाराचे ज्याचे Airbnb कडेन टायअप आसा, दीस कॅटेगरी ऑफ प्लेसीस आर सेलिंग फास्टर टू देम. आतां दिल्ली आशिल्लो आनी एकटो मनीस म्हणटा आपलें घर न दिल्ली गोंयां आसा, तुम जाके उधर रहो, मेरा घर है म्हणून तो कोणा तरी ऑब्लायज करता. तो जो हांगा हॉटेल रूम घेतलो आशिल्लो तो ताच्या घरा वचून रावता, कोणाचेच पयशे ना कांय ना. सो सर्टन चॅलेंजीस वी हॅव वेर नॉन गोवन्स हू हॅव बॉट फ्लॅट्स, सेकंड होम्स and especially flats or gated villas where they have buying it as second homes, having tied up with OTA platforms, but sometimes are not good enough for the same people. मी बिल्डिंगेत राविल्लो अपार्टमेंट दुसऱ्यांक त्रास करता. हे पंचायत नाल्यार म्युन्सिपालिटी नाल्यार जो पर्यंत आमकां डेटा दिना, वी आर नॉट एबल टू पुट द थिंग इन प्लेस. आमची एनफोर्समेंट टीम कंटिन्युअसली ऑन द ड्रायव्ह. सो तूं म्हाका सांग ह्या बिल्डिंगेन हो विला आसा, फ्लॅट आसा आनी हो रजिस्टर्ड ना, फाल्यां आमची एक टीम काम करतली. पूण इन्फॉर्मेशन मेळप सुद्दां एट दॅट लेवल इज नॉट पॉसिबल अनलेस वी गेट एबल टू गेट इन्फॉर्मेशन फ्रॉम सम सोर्स. जंय मेळटा थंय करता. आज आमी सगळे OTA प्लॅटफॉर्म्सांक क्लियर सांगलां, तुजें एकूय हॉटेल अनरेजिस्टर्ड विथ डिरेक्ट डिपार्टमेंट ऑफ टुरिजम तुजेर आसपाक जायना. कित्याक अशें जाता एकदां तो थंयच्यान बुकींग करून हांगा येता आनी हांगा तो फ्लॅटूय ना, विलाय ना, कांयच ना, फटवता. सो ताज्या खातीर ह्यो थोड्यो गजाली आमी टुटी ज्यो केल्या are giving results, but in the long run it will be good. Enough said! Enough said, let's end sword. Drinking in the rhythm, what you're feeling is the vibe. About to make a drink and wanna race it to the tribe. Minutes is the time when I'm drinking in the ride. Enough said, let's end sword. Join the tribe.
आय विल कॉल यू अ स्मार्ट टुरिझम मिनिस्टर. कारण जेन्ना ऑक्युपन्सीचो विशय आयलो असेंब्लीन आनी तांकां खबर कशें कळ्ळें खबर ना, पूण तो मायकल लोबोच काडटलो म्हणून आनी तुमी मायकल लोबोच्याच हॉटेलाची ऑक्युपन्सी सांगली. आनी तातूंत एक रायडर आसा, कंडिशन आसा, मायकल लोबोन भायर सांगतालो की तुमी खंय विकेंडाची ऑक्युपन्सी सांगली. सो वॉट वॉज दॅट? खंयचोय प्रश्न आसतकर आय ऑलवेज गेट प्रिपेर्ड फॉर द रिप्लायज. एकदा म्हजी टीम जी आसता ती वाजयता म्हाका डेटा हाडटा कित्याक आय आस्क फॉर मोर डेटा दॅन रिक्वायर्ड. समटायम्स माय टीम वील आस्क मी तुका इतलो कित्याक जाय, दी म्हाका. आय नो वाय आय एम आस्किंग, कित्याक समटायम्स क्वेश्चन्स आर नॉट व्हेरी रिलेटेड टू दॅट पार्ट. इट इज ट्राय टू गिवन अ पॉलिटिकल कलर ऑर अ पर्सनलायज एलिगेशन. सो म्हजो डेटा स्टडी सारकी आसता. ऑपोजिशनान आसतना आय टू स्टडी टू आस्क द क्वेश्चन. Now you have to study to reply. Giving a reply is always more tougher than asking a question. So डायरेक्ट ताज्याच हॉटेलाचे? ना, सगळ्या हॉटेलांचे आशिल्ले. खंयचे कोणें समज ते असेंब्लीच्या हातून समज ते कोण हॉटेलवाले आसात सगळ्यांचे हाडलेले तुमी? आनी तो डेटा आमी विकेंड दवरना. तो इट इज हांव तो डेटा घेवन बसून हांव म्हज्या पेनान आनी पेन्सिलान बरयना. तो ऑटोमॅटीक जनरेटेड डेटा आसता टू द टायम सॉफ्टवेअर दॅट वी हॅव लिंक्ड. आनी तो टुरिझम इन्फॉर्मेशन मिडियम एंटरप्रायज कितें ते आसा, मॅनेजमेंट एंटरप्रायज, त्या माध्यमांतल्यान तो आमी सगळ्या हॉटेलांक डेटा दिवपाक लायिल्लो आसा 9 कॅट हातून. ऑक्युपन्सी कळपाक, नॅशनॅलिटी कळपाक, सो दॅट वी आर ऑल्सो एबल टू प्लॅन. फाल्यां बाबा नॉर्वेचे येवन हांगा रावतात जाल्यार कितले रावता, कितले दिसांक रावता, ही आमकां एक डेटा एनालिटिक्स आमकां स्वता करपाक मेळटा. ताचे खातीर तें सॉफ्टवेअर. तातूंतल्यान सगळ्यांक हॉटेलांक मॅन्डेटरी केल्लें आसा टू रेजिस्टर देमसेल्स. Many of them have already registered and are in the process. ना जाल्यार तांकां फायन पडटल्यो. सो त्या टायमार सगळ्यांचो जो डेटा आसा ही टॉक्स अबाउट इट. हांव कितें सांगतो तुका विकेंड कोणाचो आनी तो म्हणटा आपले विकेंडाचेच काडले म्हणटा तुमी. जेन्ना हाय आसता तेन्नाच आपले दाखयले. आय डोंट लायक टू आर्ग्यू ऑन थिंग्स वीच डेटा प्रूव्स. सो लेट डेटा टॉक. एक म्हणजे आमी पळयलें की ह्या फावटी अश्यो कंट्रीजांतल्यो हे आयले जेंची स्पेलिंगां सुद्दां आमकां गुगल करून पळोवची पडली. सो इज इट पेरेनियल लोक येतले ते, काय इट इज जस्ट वन्स अ लायफ टायम ते गोंयान येवन गेल्ले? तुका म्हत्वाची गोश्ट म्हणल्यार हांव जेन्ना ऑपोजिशनान आशिल्लो हांव सदांच म्हणटालो की टूर्स आर जंकेट्स म्हणून. टुरिझम मंत्री जातकर जेन्ना टूर्स आनी हे जावंक लागले तेच प्रश्न म्हाका येवंक लागले. तितली तरी जबाबदारी म्हाका आसा की जे प्रश्न विचारिल्ले ताजेर मार्ग काडपाक. इन टुरिझम इंटरनॅशनल फुटफॉल्स वे ऑन द लो. रशिया बिकॉज ऑफ द वॉर ते नंबर येना आशिल्ले आनी आमचे युकेचे नंबर्स आर नॉट मुवींग इन दॅट मॅनर ऑफ ग्रोथ वीच शूड नॉर्मली मूव. सो ऑर्गेनिकली वी हॅड टू टच न्युअर मार्केट्स. गोवा टुरिझम बोर्ड जाल्ल्याक आमचे खुबशे अशे लेजंडरी म्हणपाक जाता तुमकां पीपल हू हॅव बीन इन दीस बिजनस, एर्नेस जावं, आलू जावं, वा खूब जाण हू हॅव इनफ इनपुट्स टू शेअर टू से वॉट वी शूड बी डुईंग. आनी आमी एम्पावर्ड कमिटी जी आमची आसा which is a part of the Goa Tourism Board, which are people from the industry, we discuss, we deliberate. And the industry tells us की आमी हांगा रोड शो करूया, हांगा आमी ट्रेड शोक पार्टिसिपेट जावया. वी हॅव मेड इट अ पॉयंट एज को एक्झिबिटर्स तांकां बरोबर व्हरप टू एन्श्योर दॅट दे डू देअर बिजनेस. शेवटी वी आर फॅसिलिटेटर्स. हांव स्वताक सगळ्या ट्रिपीक वचना टू सी दॅट देवादेन हांवें चडशें जग पळयलां. जंय खंय जाय वेरी सिरियस बिजनेस म्हाका वचचो पडटा, एम्बसी इनवॉल्ड आसता, बाकीचे कॉन्सूल इनवॉल्ड आसता, थंय हांव वचून म्हजें करता. वर्ल्ड ट्रेड मार्ट जावं बाकीचे. उरिल्ल्यां कडेन माय टीम गोज, डिरेक्टर गोज, हेडेड बाय डिरेक्टर, हेडेड बाय सेक्रेटरी, ऑर द रिस्पेक्टीव हेड्स ऑफ द एरियाज. I need to ensure that the team who goes not only runs this particular event but also sees the place around की त्या टुरिझम कशें चल्लां त्या स्टेटीन, त्या कंट्रीन, हें खूब म्हत्वाचें आसता. आनी हांगा येतकर तुवें तेंच तुजें शेअरिंग ऑफ थॉट्स इज इम्पॉर्टंट वेन यू फॉर्म दीस इकोसिस्टम. सो जेन्ना आमी नवे नवे रोड शोज काडपाक लागले वी टच ते पण. आतां एक आमी पावले एकेटा तरीन बग म्हणून, वीच इज इनसायड रशिया. It was an old mining area where people are quite very well to do. They come in the quality scape. तांकां गोंय म्हणटा ते खबरूच नाशिल्लें. आमी वचून थंय रोड शो केलो. रोड शो केलो आनी आमी पयल्याच वर्साक 12 का 14,000 टुरिस्ट थंयचे हाडले. ह्या वर्सा वी आर एक्सपेक्टींग बिटवीन 28 and 34,000 दॅट काउंट फ्रॉम दॅट पर्टिक्युलर स्मॉल विलेज वीच इज आय थिंक एक 10 लाखाचें पॉप्युलेशन थंय. पूण अशें पोलँड गेले आमी. पोलँड शेड्यूल फ्लॅट्स तयार केल्यो. उझबेक गेले आमी. उझबेक इज अ व्हेरी इंटरेस्टिंग स्टोरी. तुमी उझबेकिस्तान आमी अजून वचूना. इट इज समथींग वेर इंडियन गोईंग वील फील व्हेरी हॅपी कित्याक द स्पेंड वीच यू डू
you feel better that you are able to get a lot of things done within the budget that you have and still explore a little part of the earlier Europe म्हणटा so. Uzbekistan जावं मागीर अशें Kazakhstan जावं where we have travelled, participated in road shows, small shows, events and got them here. Fam trips केल्यो तांकां हांगा हाडले, इन्फ्लुएन्सरांक हांगा हाडले, उझबेकाच्या इन्फ्लुएन्सरांक हांगा हाडले. So we are doing things little out of the box because it's the world of social media and also you need to be actively involved. So एक सायडीक एम्बेसेडर तो कंट्रीचो घे, इंडियन एम्बेसेडर, तांचो कॉन्सूल घे, एम्बसीक घेवन तांचे कडेन करून घे वातावरण हें निर्मीत करीत गेल्लें आनी लास्ट 3 वर्सां पळयलें जाल्यार नंबर ऑफ कंट्रीज वीच आर स्टार्टेड सेंडिंग टुरिस्ट टू गोवा हॅज स्लायटली मूव डिफरंटली दॅन वॉट इट वॉज बिफोर. एडिशनली आमकां आज चॅलेंज आसा कनेक्टिविटीची. आज थोडी इश्यू आसा विजा ऑन अरायवल ऑन सर्टन कंट्रीज वीच वी वॉन्ट टू लूक एट, वीच वी हॅव टेकन थ्रू द चीफ मिनिस्टर, वी हॅव टेकन अप विथ द सेंटर. कनेक्टिविटी वाडप विथ 2 एअरपोर्ट्स ही काळाची गरज आसा. सदांच मेट्रो पळप आनी आमकां Tier 2 सिटी थंय उरप हें आमकां एकदां त्रास जाता. जातल्यान आमी वी शूड बी आयडेंटिफायड एज अ स्ट्रॉंग टुरिजम डेस्टिनेशन वेअर पॉयंट ऑफ कॉल ऑर द पॉयंट ऑफ ओरिजीन ऑफ अ फ्लायट शूड बी हियर. एंड न्यू कनेक्टिविटी जे दिवंक सोदता मागीर ते टेक्निकलिटी व्हडले टर्म्स आसता. नॉर्मल फ्लायट, वायड बॉडीड फ्लायट म्हणजे नंबर ऑफ सीट एक्स्ट्रा आसची हें एक खूब जाण करूंक सोदता पूण बायलॅटरल इश्यूज आसा बाकीचे. सो सेंटराचें इंटरवेन्शन. सो हांवें टुरिजम मिनिस्टर बाब शेखावताकूय हांव म्हणिल्लें की एक जॉयंट मिटींग घेवया अलॉंग विथ सिवील एविएशन मिनिस्टर डॉक्टर नायडू आनी वी वील सॉर्ट आउट दीस इश्यू फॉर गोवा. कित्याक आज लोक गोंया येवंक सोदता पूण कनेक्टिविटी इंटरनॅशनली बीइंग अ कन्स्ट्रेन we are not able to connect they those get down particular in people. Delhi, Mumbai and then they fly from there most of the time. No, you will find 30% or 20% or 10% of that flow coming. You need to see that the person who comes into Goa explores Goa and maybe going well. We are very well here in terms of the positioning to connect the country and even the Middle East. So when we are having this type of connectivity, the country now should start looking at how we can explore the 2 airports in a better manner. इन्फ्रास्ट्रक्चर गोंया आसा. थोड्या दिसांनी आनिल्ल्या म्हयन्यांनी आमचे क्रूज टर्मिनल ओपन जातले. ते क्रूज टर्मिनल ओपन जातकीर इंटरनॅशनल शिप्स वील कम इन मोर नंबर्स. सो सावथ वील अगेन गेट मोर डॉमिनन्स इन दीस टायप ऑफ टुरिजम बिजनस. जाल्यार कनेक्टिविटीचेर खुबशे गजाल जी आसता तातूंत आमी मातसो भर घालो आय थिंक नंबर्स ऑफ इंटरनॅशनल फुटफॉल्स वील इन्क्रीज. We need to just put a little effort along with the center जे आमचे मुख्यमंत्र्या बरोबर आमी घालीत आसा. Are you also getting every day in the morning and checking खंयच्या राष्ट्रान कोणाचेर बॉम्ब घातलो काय म्हणून? कारण तुमचे फायनली टुरिजम एंटायर डायनेमिक्स डिपेंड्स ऑन जिओपॉलिटिकल म्हणजे ग्लोबली कितें जाता ताजेरूय आसता. हालीं पयले कटाराचेर बॉम्बिंग जालें. तुमकां टेन्शन आयिल्लें तेन्ना किंवा मिडल ईस्ट अफेक्ट जालें जाल्यार आमकां प्रॉब्लेम जातलो म्हणून? 2022, 23, 24, 25 अशें पळयत गेलो that 2025 has been a year where you have too many casualties. It might be in terms of various things within the country and internationally. So that always is a challenge for everybody. जेन्ना कोविड जालें एक रातीन टुरिजम बेगीन सगळें बंद जालें. कशें करून वाट काडची पडली आनी तेन्ना सरकारान कितें जालें कितें हात बडयले आनी दवरले. आज आमी टुरिजम इंडस्ट्री पळयता आसतना we also need to ensure that how we can touch individual aspects of the industry. लग्न काय बंद जायना. Certain areas where you come and put things across, that ecosystem which we are creating, तातूंत मातशें आमी समज मोर फोकस लक्ष घालें विथ अ व्हेरी इज ऑफ डुईंग बिजनस म्हणटा तशें आय थिंक लॉट ऑफ कॉन्सेप्ट इकॉनॉमी म्हणून नवी तयार जाल्ली आसा. थिंग्स वॉट द मिलेनियल्स नीड ऑर द जेन झी ऑन जेन आल्फा बी आमी म्हणटा शब्द वापरता. आय थिंक चॅलेंजीस केन्ना येतले, कॅटास्ट्रॉफ्स कसले येतले आमकां इट इज नेवर नोन. बट एज एन वेन थिंग्स हॅव बीन कमींग म्हाका दिसता आमची परशुराम भूमी नाल्यार गोंयच्या साहेबाच्या आशिर्वादान वी आर फायंडींग वेज एंड मिन्स टू एन्श्युअर दॅट थिंग्स मूव स्मूथली विच एवर हुएवर इज देर. सो जेन्ना आयली जाल्यार बरी आसा पूण इज्रायल वॉज वन ऑफ द मार्केट्स वीच वी हॅड टॅप्ड. इज्रायलाक सगळो मार्केटूच बंद जालें कित्याक ते वॉर जाल्ल्या खातीर ते आयलेच ना. अशे कितलेशेच अशे मार्केट्स आसात वीच वी आर प्लॅनिंग टू कम इन बट डीड नॉट कम बिकॉज ऑफ सर्टन इश्यूज फेस देर. तुका स्वता म्हजें सांगता आय वॉज सपोज टू गो ऑन अ शॉर्ट हॉलिडे टू वीथ माय फॅमिली. आमी सुटयेन वतात भुरगीं येतकर. आय वॉज सपोज टू गो टुवर्ड द वेस्ट एम्स्टरडॅम आनी त्या सायडीक. त्या रातचोच कटाराक आय वॉज फ्लायींग कटार वाया हें हांगाच्यान दोहाच्यान मेसेज आयली की तुजी फ्लायट पोस्टपोन जाल्या म्हणून. म्हणजे रातची सकाळची फ्लायट आशिल्ली 4:00.
सो हांव लिवींग फॉर द एअरपोर्ट पोस्टपोन जालें म्हणून. मागीर पळोवंक गेलो जाल्यार थंय ऑलरेडी ट्रंपाचें आनी बाकीचें जाल्लें तें आनी कोफुजांव आनी फायरींग सुरू जाल्लें. सो हांवें म्हजें ट्रीप कॅन्सल केली. सो आय डीड नॉट गो टू द वेस्ट थिंकींग दॅट वॉर कॅन बी ऑन. नेक्स्ट डे एअरपोर्ट ओपन जालो. सो म्हजें त्या दिसा एकूच दिसा खातीर हांव वतालो पळय त्या दिसा बंद जालें. म्हजी सगळी ऑलरेडी त्या दिसा खंयची कॅन्सल जाली. आतां कॅन्सल जाली ती जाली. टुरिजम देर इन दोज कंट्रीज वे वी वर सपोज टू गो वेर मे बी शॉर्ट ऑफ 4 फुटफॉल्स ऑफ मायन एंड मॅनी अदर्स. सिमिलरली हांगा समज फाल्यां कितें जालें जाल्यार तेन्ना त्या दृश्यान पळोवचें पडटलें. पूण वॉर सिट्युएशन्स थिंग्स वीच हॅव बीन कमिंग इन दीस फ्यू इयर्स वेर नेवर इन द पास्ट. सो the world is going towards what we are not somebody who can predict what the world is going to be, but at least we can be with our goals and ensure that the seat of power or with the place where we are sitting we are able to ensure that smoothness जे आमी कितें करता तातूंत बऱ्या तरेन आमच्या लोकां पर्यंत पावप. हें जाल्यार आमकां लोकांच्या तोंडार जेन्ना हास्य पळयता तेंच तुका मनान आनंद न्ही. गोंयकाराचें तो बी एक गोवा बियॉन्ड बिचीस तुम्ही काढले, होमस्टे पॉलिसी काढली, इट्स जस्ट स्टार्टेड. आम्ही पहिले की आय थिंक यू डिडंट गेट प्रॉपर रिस्पॉन्स, दॅट्स वाय यू मेंडेड इट इन अ वे दॅट 2 लाख आम्ही पयलीं दिता तुमकां, नॉट आफ्टर दॅट. म्हणून कारावान पॉलिसी काढली ती म्हाका दिसता अजूनय इम्प्लिमेंटेशन जावना. सो माय क्वेश्चन इज, डोंट यू थिंक की जो हत्ती असो जे वटेन पळयतालो, बिचा वटेन पळयतालो, तुमी ते हत्ती सांगता ती हेवटेन पळय हेवटेन, मागीर एंटायर टुरिजम यू वॉन्ट टू लूक this way, and it's taking time for you actually to get a grip over your concept. मेन धोरण कितें आशिल्लें की टुरिस्ट आमचो डॉमेस्टीक येता 4 दिसांक, इंटरनॅशनल येता 9 दिसांक. तांची आमी ती राहणी वाडोवप कशी वॉज अ थिंग. दर्या देगेक येवप, थोडे पार्टी करता, थोडे आनी कितें हांगा तुजे देवळां नाल्यार कितें करता. पूण आमचे बाकीचे वर्टिकल जे आमचे गोंया आसा वेर नेवर एक्सप्लोर्ड. आमी एक शिगमो आनी एक कार्निवल वर्सभर झरयताले, मागीर आमी कांयच उलयनाशिल्ले. आमी सावजिवां वाडयलो, वयल्या स्केलार व्हेलो, चिकलकालो आमी चालू केलो विथ द सेम एस्पेक्ट ऑफ स्पिरिच्युअल कनेक्ट विथ द थिंग, ट्रेडिशन सेम लायफ धरून वी जस्ट एनहान्स द थिंग्स फॅसिलिटीज अराउंड. के देर इज अ सेक्ट ऑफ टुरिस्ट हू इज वॉन्टिंग टू ट्रॅवल फॉर दीस टायप ऑफ थिंग्स. यू हॅव अ कॅटेगरी ऑफ बर्ड वॉचर्स. पराग रांगणेकर आज बर्ड वॉचिंग आनी थंय करता ते तुवें पळोवपा सारकेली गजाल. थंय तो ऑलरेडी होमस्टे करता. सो वेन वी गॉट इनपुट्स फ्रॉम द इंडस्ट्री की बाबा आमकां अशें जाय, आमी होमस्टे पॉलिसी काडली. कित्याक काडिल्ली की महिला सशक्तीकरण खऱ्या अर्थान जावचें म्हणून. एअरबीएनबी कडेन टायप केलो, मेक माय ट्रीप कडेन केलो, सेवा कडेन केलो, सगळ्यां कडेन करून जालें. प्लॅटफॉर्मारूय घाले, तांकां स्किलिंगूय हेल्प केलें, वर्कशॉप्सूय घेतले आनी तांकां स्वताचे रूम्स लॅटेबल करपाक कशें जाय तेंय करून दिलें. प्रश्न आशिल्लो फायनान्साचो. सो आमी जेन्ना घाल्ली तेन्ना फायनान्स डिपार्टमेंटान आमकां तेन्ना एक रिमार्क मारलो की तुमी तो ग्रांट दिवचो न्ही, तांणी रिइम्बर्समेंट करचो. सो वी वेंट अहेड, ऑल्दो लिटल इंटरनली आय वॉज फिलिंग दॅट दीस पॉलिसी मायट नॉट टेक ऑफ. कित्याक लेडी इन द हावस इफ शी हॅड 2 legs वाय शी वूड वॉन्ट फ्रॉम यू. सारकें तेंच जालें. आनी मागीर अगेन मुख्यमंत्री कडेन जेन्ना हो विशय मांडलो, मुख्यमंत्री म्हणून ते ग्रांटूच दी, ती खंयच्यान हाडटली. हांव म्हणलें 100 घरां लॅटेबल करया, 2 लाख धरल्यार 2 कोटी रुपया जाता. आमी एक्सपेन्सीस नाल्यारूय करतात. 2-2 लाख म्हणल्यार एक महिलाक पावली तर ती स्वता म्हणलें एग्जाम्पल जातली आमची महिला सशक्तीकरणाची. वेच शी ओन्ली नॉट ओन्ली पुट्स दॅट रूम इन प्लेस, तिजें जेवण खाण गोंयचें, सायडीक थंय लोकल कम्युनिटी सेल्फ हेल्प ग्रूप, तांचे मसाले हँडीक्राफ्ट ते विक्री करप, कल्चर आमचो दाखोवप, ती स्वताच करता थंय. आनी आमचें गांवपण कितें हें दाखोवंक मेळटलें म्हणून. Based on which we tuned that homestay policy, we have moved it, and I think it's moving very well as far as this rural areas are concerned. Yeah, this policy with grant is only for rural areas. Caravan policy आमी कित्याक काडिल्ली, कित्याक एक्सपिरियन्शियल टुरिजम जे कोणाक जाय तांकां येवचें म्हणून. त्या पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान आमी जरी आतां ग्रांट दितात, इन्सेंटिव्स दितात, we had a few applications which came in, but we don't want those small time caravans to come in the picture. So we are contemplating whether the government should invest a little bit and get that type of state of art caravan which can tie up with star hotels, which can be giving experiences. So तो समज बाबा ताज्यान रावला, सिदादीकवान रावला, आनी तो बाबा आपूण कुळ्या वचून पळोवंक सोदता और केरी भितर वचून थंय रावंक सोदता, जाल्यार ही कॅन गो विथ द caravan, spend a day there, experience it, and you have a different experience for which केरी नाल्यार बाकीच्या एरियांनी we are already working on caravan parkings. It is not a normal car park where you can go.
caravan parking needs a certain setup which needs to be supporting this. So with the work is on, and I think in days to come we will see everything moving ahead. Important असं इंटेंट आमकां खबर आसा आमी कित्याक करता तें आनी कोणा खातीर करता आनी कित्याक करपाक जाय. सो त्या खातीर आमी हो ज्यो गजाली हातान घेतिल्ल्यो आसा, होमस्टे पॉलिसी जावं कॅरवेन जावं न्यू फ्यू मोर थिंग्स, आय थिंक वी आर पुटींग प्रॉस्पेक्टिवली इन प्लेस की दॅट टुरिस्ट वूड गो समवेअर एल्स needs to be here exploring, increasing his days. आज एरो टुरिझम पॉलिसी आमी ऑलमोस्ट फॉर्म करून वी आर मुवींग विथ इट. स्काय डायविंग बाकीचे आमी प्रकल्प बऱ्या तरेन हाडूंक सोदता. वेलनेसान आमी घाला. एडवेंचर इज कमिंग इन. थिंग्स वीच डीड नॉट हॅव प्रॉपर लायसन्सिंग, पॅराग्लायडींग बाकीचे चलतालें ताका सुद्दां बऱ्या अर्थान चलचें. नव्यो एक्टिविटीज गोंयांत चालू जावच्यो, तातूंतल्यान ट्युरिस्ट हांगा वापरूंक शकता. यू कॅन एक्सपिरियन्स इज वॉट वी आर ट्रायंग. ओके सर, टॅक्सीचे बिफोर आय एंड दिस टुरिझम सेक्टर, टॅक्सीचे आय थिंक यू स्टार्टेड वीथ म्हणजे जेन्ना तुमी टुरिझम मिनिस्टर म्हणून घेतिल्लो तेन्ना तो विशय आशिल्लो, तो आजून म्हणसर आसा. तुमचे टेन्युअर आतां 1-1.5 वर्सांनी सोंपतले, तेन्ना म्हणसर तरी हो सोंपतलो सो दिसता तुमकां विशय. गिव मी फ्रँक हे, नॉट गव्हर्मेंट कायंड ऑफ एक आन्सर. म्हणपी वीथ ड्यू क्रेडिट टू ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी वीथ माय कलीग माविन, 3 of us together have been telling the people की डिजिटल प्लॅटफॉर्म म्हणजे एग्रिगेटर हाजेर लोकांनी येवकूच जाय म्हणून. आतां हांव जेन्ना म्हणटा की लोक जे जगा वयल्यान टॅक्सी माफिया म्हणटात, आय डोंट बाय दॅट स्टेटमेंट ऑफ टॅक्सी माफिया. आय से दॅट देर आर सर्टन ट्रबल मेकर्स इन द सिस्टम हू स्पॉयल द नेम ऑफ आवर टॅक्सी फेलोज. आमचे गोंयकार टॅक्सी भाव खुबशे प्रामाणिकूय असतात, जे इंटरनॅशनल टुरिस्ट वर्सा वर्स तांचे कडेन येवन तांचे गाडयो वापरतात, सगळे असतात. ते एवरीबडी नोज दे आर ऑल्सो गुड एम्बेसेडर्स. बट 2 rotten apples in the basket spoil the basket. So दोग जाण सुद्दां असले जे काम करूंक सोदना बट वॉन्ट टू फ्लिस यू, इट बिकम्स अ नॉर्मल थिंग ऑफ दीस. रिसेंटली विथ एग्रिगेटर्स लायक गोवा मायल्स आनी गोवा टॅक्सी कमिंग इन हॅव बीन डुईंग देअर बिजनेसीस एज फार एज ऑनलायन इज कन्सर्न. आनी एट द सेम टायम सगळे MLA, सगळे मंत्री पयर तुमी समज हातून पळयलें जाल्यार एक हाजेर आसा की डिजिटल प्लॅटफॉर्माची गरज आसा. रेग्युलेटेड बिजनेस जावंक जाय. तुजी फेर बाबा खंयच्यान खंय वचपाक कितें जाय नीड टू बी टोल्ड टू यू. ती त्या टायमार हाय लो तूं डिसायड करतलो, पूण ती फेर तुका कळपाक जाय. सो हो सगळी गजाल म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यांनी फाटीं घेतली. टुरिझम आमचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर ऑल्सो इज वर्किंग ऑन द आय थिंक अ स्मॉल पॉलिसी वीच वील हॅव दीस टॅक्सी पॉलिसी. मुख्यमंत्री म्हाका दिसता थोड्यो डेडलायन्स ओडल्या, पयरूय ते आयिल्ले. सो म्हाका दिसता हें सगळें ताजेर काम चालू आसा. जाता इतले बेगीन इट इज नॉट मी ऑर आय नीड दॅट टू बी इन प्लेस फॉर टुरिझम टू बी इन प्लेस. बट आमी एक तो समजून घेवंक जाय की ते एग्रिगेटर्स आनी डिजिटल प्लॅटफॉर्म इज नॉट ओन्ली फॉर टुरिस्ट. आमचे हेवी सेक्टर ऑफ इंडस्ट्रीज इज देर. म्हणजे तूं MSME सेक्टर म्हणलें, फार्मास्युटिकल म्हणलें, कॉर्पोरेट म्हणलें, मायस म्हणलें, आमचे स्वताचे घरांतले लोक जे 4 गाडयो 4 जाण घेवन भोंवता. फाल्यां समज हे एग्रिगेटर आयले, तुका रस्त्यार तितली ट्रॅफिक कमी जातली. कोण कार पुलिंग करतलो कामाक वचपी, कोण आपूण जाय तेन्ना बाबा मार्केटान वचपाक आनी येवपाक जाय जाल्यार ताका थंय भायर रावल्यार गाडी मेळटा. गेले बायल मनीस गेली, घेतलें दुसरे कडेन टॅक्सी घेतली, परत आयली. हांवें सादें उदाहरण दिल्लें. आमी समज रस्त्यार कुशीक रावले पर्वरीच्याच हायवेचेर आनी म्हाका पणजे येवपाक जाय जाल्यार म्हजे कडेन सुविधा कांय ना, बशीक रावचें पडटा. सो ताज्या खातीर थोड्यो सुविधा ह्यो एनहान्स करच्योच पडटल्यो, बट टेकिंग ऑल ऑफ देम टुगेदर. आनी म्हाका दिसता मोस्ट ऑफ देम हॅव पुट देअर इश्यूज. पयर आमी मिटींग घेतिल्ली, मुख्यमंत्र्यान घेतिल्ली, अलॉंग विथ मी, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर, ऑल ब्युरोक्रेट्स आनी द कन्सर्न एसोसिएशन रिप्रेझेंटेटिव्स. इट वेंट व्हेरी वेल. मुख्यमंत्री खऱ्या अर्थान सुसेगाद उलोवन तांचे कडेन सगळे पॉयंट्स घेवन तांकां कितें जाय कितें ना तें सगळें पळोवन समजून घेतिल्लें आसा. म्हज्या हातून ह्या दिसांनी एमिकेबल सोल्युशन फॉर द लॉंग रन ऑफ दीस वीच वील हेल्प टुरिझम टू इन अ लॉंग वे वील बी सॉर्टेड. सर, ITचे उलयता आसतना ते दीस पयले आमी तुमी ITच्या हातूंतले हें आशिल्लें पळय न्ही, इल्लिगल एनक्रोचमेंट, कोण तरी व्हडली शेड बांदिल्ली ती काडून उडयल्ली. आमकां दिसलें आतां कितें तरी सुरू जातलें थंय नेटान म्हणून, IT पार्क्स येतली, पुणून कांयच जातना दिश्टी पडना थंय. दोनापावलचो जागो हॅज बीन अ प्लेस फॉर इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी एज अ प्लेस फॉर IT पार्क देन. जशें वेळ फुडें वचत रावलो यू नीड टू चेंज वीथ द थिंग बिकॉज इट्स क्वायट अ लँड वीच इज अ प्रिमियम एरिया. सो यू नीड टू एन्श्युअर दॅट द रायट थिंग कम्स. ते हॉटेल्स, कन्वेन्शन्स, बाकीचे कितें संकल्पना थंय येता ती बरी गोश्ट. इम्पॉर्टंट आसता की जे लोक तत्वां सांगता.
लोकांचे हेडलायन्स काडटा पेपरांचेर स्वताचो पेपर आशिल्ल्यान तांकां खंयच्या हातूंतल्यान ते स्वता अशें एन्क्रोचमेंट करता. म्हणजे 250 कोटीची प्रॉपर्टी कोण तरी एन्क्रोच करतलो. म्हाका दिसता इज नॉट द रायट वे ऑफ पुटींग थिंग्स. यू कॅन्ट बी अ हिपोक्रेट. एक सायडीक तूं लोकांचें कितें घालतलो आनी एक्युजेशन्स करतलो, एलिगेशन्स घालतलो आनी आपलो पेपर स्वार्थाक वापरतलो, आनी दुसऱ्या सायडीक स्वता वील यूज दॅट सेम टॅक्नीक टू ब्लॉक लँड ऑफ द गव्हर्मेंट. सो मुख्यमंत्र्या कडेन हांव उलोवन एकूच सांगलें की ती लँड आमी आज आसा फाल्यां आनी कोण आसतलो. ते लँड आमी 250 कोटीचें वर्थ कितेंय जाता आनी कितेंय चल्लां तें कशें लॉट ऑफ पीपल हॅड इश्यूज देर. सो म्हाका दिसता देर वॉज अ वेरी स्ट्रॉंग वील फ्रॉम द चीफ मिनिस्टर फ्रॉम माय सेल्फ वे वी पूट थिंग्स टुगेदर. बट त्या जाग्यार म्हाका दिसता खुबश्यो गजाल्यो प्रॉस्पेक्टिवली येवंक जाय तातूंतल्यान इकॉनॉमी आनी एनवायरमेंट आमचे एम्प्लॉयमेंट पयली जाल्यार आय थिंक नीड्स टू बी कितें येतलें तें आतां वॉट डू यू दॅट रिकमेंड? एरिया इज आयडियल फॉर कन्वेन्शन. आतां म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान तें Convention center. कन्वेन्शन सेंटर एंड एलिड एक्टिविटीज. सो यू वील गिव इट टू दी गव्हर्मेंट बॅक? हय, अर्दें ताणें घेतलां, अर्दें उरलां. तें आय थिंक दॅट ऑल्सो इज इन ट्रान्झीट. म्हणजे फ्लायओव्हर जाता पळय आनी तुमकां भंय दिसना सद्या पर्वरीच्या लोकांक? म्हणजे लोक खंय रावपाक रेडी आसा सद्या? पर्वरी नाका म्हणटा. कोणें पर्वरी मिटींग घेवया म्हटल्यार आमी म्हणटा नाका, तूं एक तरी पणजे यो नाल्यार ऑनलायन मिटींग करुया म्हणून. आनी जे तरेन जें चल्लां तें पळयत जाल्यार तुमकां टेन्शन येना एज अ MLA की? तूं पयलीं पणजेच्यान मडगांव वतालो जेन्ना तो फ्लायओव्हर चालू आशिल्लो हांगा जुवारी पुलाचो, हय, तेन्ना आनी हांगाचे फरक कितें? हांगा तशें फरक हें की एवरी डेव्हलपमेंटा बरोबर थोडी त्रास जाताच. पूण हांगा मायक्रो लेवलाचेर ऑलमोस्ट एवरी 8 to 10 days आय हॅव माय मिटिंग्स विथ द कन्सर्न डिपार्टमेंट ऑफिशियल्स एंड द कन्सर्न लायन डिपार्टमेंट, ट्रॅफिक आसूं पुलीस आसूं, टू अंडरस्टँड ताजें काम जशें चेंज जायत आसा त्या प्रमाणे आमी वी नीड टू चेंज. नवे रस्ते काडले, राहदारी कशी करपाची ती पयली, हेवी ट्रॅफिक सकाळीं अर्ली मॉर्निंग नाल्यार अर्ली मॉर्निंग ते नायट पर्यंत सोडची न्हय, 9 to 6 सोडची नाल्यार सोडची न्ही. अदर ऑल्टरनेटिव्स काडचे साखळेच्यान थंयच्यान. हे सगळे वर्कआउट जे केले त्या माध्यमांतल्यान आमी वी हॅव एन्श्युअर्ड दॅट द ट्रॅफिक इज मुवींग. आतां ताजें काम कॉन्ट्रॅक्टराचें बरें आसा आनी इन अ क्वायट गूड स्पीड. वी ओनली नीड टू सपोर्ट हिम. ऑल ऑफ पीपल ऑफ पोरवोरीम हॅव ऑलवेज सपोर्टेड डेव्हलपमेंट. अटल सेतू आसूं नाल्यार वो आसूं न्ही. आनी एट दॅट टायम कन्स्ट्रेंट जे येतात ते थोडे चॅलेंजीस आमचे घेवचे पडटा फॉर द लॉंग रन. I am pretty sure as the work is getting over, they have promised before next monsoon they will hand over the whole flyover and commission it. फुडल्या पावसा पयलीं. ताजे पयलीं म्हाका दिसता खुबश्यो गजाल्यो एक्टिवेट जावन बऱ्यो जाल्यो. इन द लॉंग रन जे आमकां त्रास जाताले, आमच्या अक्षरशः जाणट्यांक क्रॉस करूंक मेळनाशिल्ले, एक्सिडेंट जाल्या, लोक मेल्या, थोडे जंक्शन लायक 3 बिल्डींग जंक्शन नाल्यार होली फॅमिली जंक्शन, देवश्री जंक्शन, ही नांवां थंय पडल्या. त्या एरियेन समज गेलो जाल्यार क्रॉसींग वॉज नेवर देर. स्कूल स्टुडंट जाणट्यांक खूब त्रास जाताले. हे सगळ्यो गजाली विथ द फ्लायओवर वील बी रिजॉल्वड अँड मेनली एक्सिडेंट्स अँड ट्रॅफिक वॉज वील बी रिड्युस्ड. सो ह्या हातून सुद्दां आमी मॅनेजेबल करून लास्ट 1 वर्स काडलें. हे 1-3-4 म्हयने मातशे आमी कश्ट काडले जाल्यार म्हाका दिसता फॉर द लॉंग रन इट वील बी गूड फॉर द बेनिफीट ऑफ नॉट ओन्ली आवर पोरवोरकर्स who have stood strongly, which I always thank them for it, but also the whole people connecting to the north and vice versa. पूण पर्वरीची इकॉनॉमी काबार जावची ना? जे लोक आतां हरशीं पर्वरी रावताले, कितें विकते घेताले, फुडें वतालीं, दुकानां चलतालीं, आतां एक फ्लायओवरान आमी ऑल ओवर गोवा आनी इवन अप टू महाराष्ट्रा पळयलें आमी. अशे गांवचे जे भितरले जे लोक आसता पळय इकॉनॉमी, गाडेकार बिडेकार, तांकां कोण रावना, वयल्यान गेले सगळे जाण. आर यू ऑल्सो लुकिंग एट दॅट आस्पेक्ट? बिचोले जेन्ना शोरूम येवंक लागले कपड्यांचे तेन्ना म्हजो प्रश्न आशिल्लो, बिचोले आतां लोक येवंक लागतले रे काय म्हण कपड्यांचे. जंय ज्या जाग्यार पार्किंग सुविधा बरी, मुवमेंट इज गूड एंड आय एम एबल टू गो देर, पीपल गो. सो आज कशें जाता, आज फ्लायओवर न जाल्ल्यान देर आर मेनी पीपल हू डोंट ट्रॅवल, बट दे ट्रॅवल ओन्ली बिकॉज दे आर पासिंग. क्रॉस इट्स अ क्रॉसिंग पासिंग ट्रॅफिक. दॅट पासिंग ट्रॅफिक आमी वयर घाली. जी ट्रॅफिक पर्वरी येता, कलंगूट वता, बाकीचे वयल्यान वाडटले कित्याक नाव दे वील नो दॅट दीस इज अ स्टॉप ओवर. कित्याक पर्वरी कॅनॉट बी, पर्वरी म्हजो मतदारसंघ म्हणून म्हणना हांव, पूण गव्हर्मेंट ऑफिसां, रेजिडेन्शियल, शॉपिंग कॉम्प्लेक्सीस, फूड कोर्ट्स सगळे जे आयलां ते त्या बेल्टान जशे आयिल्ले आसा तातूंतल्यान सगळे लोक आज पणजेच्यान म्हणजे नॉर्थाचे पर्वरी, म्हापश्यां तेवटेंतले पर्वरी,
कितलेशेच लोक तुका येतात ते ऑटोमॅटीक तुका म्हाका बरें रेस्टॉरंटाचे भायर पार्किंग मेळटा, रेस्टॉरंट बरें आसा हांव येतलोच न्ही. बरो मॉल आसा थंय आपल्याक पार्किंग मेळटा येतलोच न्ही. बरो मॉल आसा आनी पार्किंग ना जावं वचचोच ना न्ही. सो म्हाका दिसता हे इश्यूज विथ द फ्लायओवर वील गेट सॉर्टेड. आमी पयलीं खुबश्या गांवांनी आतां आजून म्हणजे तुमी हर घर फायबर म्हणटा, बट आय डोंट वॉन्ट दॅट आन्सर. तें जातलें हर घर फायबर. ताचे पयलीं खुबश्या गांवांनी तुमकां जाय जाल्यार कनेक्टिविटी दिवपाक मेळटा. आमी पळयलें की जे थोडे अस्पिरंट्स आसा कॅन्डिडेट्स ते सुद्दां सद्या प्रायवेट लेवलाचेर गांवांनी वचून वायफाय कनेक्शनां दिवपाक लागिल्ले आसा. सो वाय लागले आमी दितात मरे वायफाय. एनीवे कमिंग टू द कनेक्टिविटी इश्यू. कनेक्टिविटी म्हणटा कशी आसता, पीपल एक्सपेक्ट गूड कनेक्टिविटी टुडे. कोवीड थॉट अस दॅट कनेक्टिविटी ना जाल्यार एज्युकेशनाक सुद्दां त्रास जाता म्हणून. ग्रामीण भागांत बेगीन कनेक्टिविटी जावची हो आमचें धोरण आशिल्लें. तितल्यान गव्हर्मेंट आमी सेंट्रल गव्हर्मेंट केम जेन्ना आमी पूर्ण गोंयचो 2022 आमी DPR तयार केल्लो. वे वी निडेड अबाउट 448 काय 484 crores इन द कॅपिटल आनी 248 कोटी इन द ऑपरेशनल कॉस्ट जाय आशिल्लो. त्याच टायमार सेंटर केम विथ अ स्कीम की आमी स्वता करून घेतले, तुमकां कॅपिटल कॉस्ट ना म्हणून. ताजे खातीर म्हणलें ते समज कनेक्ट करता जाल्यार आमी आनी कित्याक पयशे मोडचे. ताजे खातीर आमकां रावचें पडलें 2-2.5 वर्सां. आतां पयर ऑपरेट तांचो कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट जाल्लो आसा वीच वील कनेक्ट टू 191 पंचायत्स. सो आमी हर घर फायबर फुडें व्हरतले जाल्यार मुख्यमंत्री कडेन उलयले आनी उरिल्लो ग्रामीण भाग जो आसा फ्रॉम काणकोण टू पेडणे बिचोले तो आमी आतां कनेक्ट करून वी वील प्रोवायड दीस एम्युनिटीज म्हणून आमी ऑलरेडी फुडें वचपाची चाळणेन आसात. जातूंतल्यान एकदां मुख्यमंत्र्यान क्लियर केलो कन्सेप्ट की वी वील बी एबल टू फायबर घातले की मागीर थ्रू हे वायफाय मेळटले. वॉट इतले पर्यंत हें जाता पर्यंत आमी 2 गजाल्यो केल्यो. ईच आमदाराक सांगलें की मिनिमम तुमचे अरावंड 2 लोकेशन दियात जे पब्लीक ओरिएंटेड आसा, भुरगे असतात, बाकीचे असतात, जंय वायफाय तुमकां जाय. सगळे आमदारांनी दिले, तांकां आमी सगळ्यांक वायफाय लोकेशन सेटअप करून दिली. तिसरो टावर मोरपिल्ला सारक्या गांवांतल्यान नाल्यार 70 BSNLच्या 4G सॅच्युरेशन मॅन्डेट जो आमी दिल्लो आसा सेंटरान, त्या माध्यमांतल्यान 66 सायट्स इन गोवा हॅव बीन आयडेंटिफायड. 26 आर हॅविंग सम इश्यूज. सो रायट नाव वी हॅव अबाउट 16 or 18 सायट्स. आमी 18 काय 20 सायटी आमी ऑलरेडी इरेक्ट केल्या BSNL टावर्स. जातूंतल्यान त्या गांवांनी ते सिग्नल मेळना आशिल्लें तें येवंक लागलें. एक वेळ असो आशिल्लो की जेन्ना ती सेन्सिटिविटी ऑफ द टावर वॉज नॉट नोन, सगळ्यांक दिसतालें कितें तरी हेल्थ हेझार्ड आसा, सगळे नाका म्हणटाले. आजता तेच गांव थोडे नोईंग द बॅलन्स बिटवीन हेल्थ की देर आर नो हेल्थ इश्यूज ऑन दिस टायप ऑफ थिंग्स. एट द सेम टायम आमकां कनेक्टिविटी जाय as a marketplace for education, for other things. Today everybody is asking. आज तूं फुडें आमी एक स्टेप गेले की रुरल महिला डिजिटल सशक्तीकरण करपाक. की महिला जी आसा तिका UPI, भाजीवाला UPI घेता, कोणीय स्मार्टफोन वापरता. सेल्फ हेल्प ग्रुपांक फाल्यां मार्केट प्लेस म्हणजे खबर ना, तांकां मार्केट म्हणजे स्वताची खंय विकूं तुका. आज यू कॅन सेल इट फ्रॉम युअर होम. यू ओनली नीड अ प्रोडक्ट. सो ताजे खातीर तांकां तें ट्रान्सफॉर्म करप आनी करपाक आमी महिला डिजिटल सशक्तीकरण हें हालीं आमी ओपन करून घेतलां. हें आमी कोणाक करपाक लायता, VLA आनी CSC तांकां एक्स्ट्रा येणावळ येवनी. ती त्या गांवची ग्रामीण भागांतली तुमी महिलांक शिकवण दियात. तूं लेट देम बी डिजिटल सशक्त. म्हणजे आमी पूर्ण देशान पयले अशें आसतले जे महिलांक खातीर फोकस्ड महिला डिजिटल सशक्तीकरण ही स्कीम काडून सगळ्या महिलांक डिजिटली सशक्त करतले. जातूंतल्यान तांकां स्वता खातीर कोण भुरगो भायर आसा ताजे कडेन उलोवपा खातीर ॲप खंयचोय जाय जाल्यार मार्केट प्लेस वचून खंयचो बाबा आपूण आपली विक्री करतली घरच्यान रावन हें समज दिलें जाल्यार आमी सशक्तीकरणांत म्हाका दिसता ITचो एक बरो भाग आसतलो. सो वी आर ट्रायंग टू एन्श्युअर दॅट वन इज कनेक्टिविटी, वन इज गव्हर्नन्स एंड वन इज युअर इन टर्म्स ऑफ गिविंग दॅट इन्फ्रास्ट्रक्चर इज पुट इन प्लेस एज फार एज IT इज कन्सर्न. गव्हर्नन्साच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां आमी इतले गोवा ऑनलायन हाडलें लास्ट टायम, म्हणजे लास्ट टेन्युअरान डिस्ट्रिक्ट हाडली. ह्या फाट्यात आनी 1-2 म्हयन्या भितर चॅटबॉट चालू जाता. चॅटबॉट जातलो तुका सगळे डिपार्टमेंट तुका गोवा ऑनलायन सर्विसीस तुका वॉट्सॅपार मेळटल्यो. सो थिंग्स वी आर ट्रान्झिटींग. गोवा AI मिशन आयलें, ताजेर वी आर वर्किंग ऑलरेडी. सो वी आर बिंग व्हेरी फ्युचरिस्टीक वीथ ओनली वन थॉट
की मॅक्झिमम आमचे गोंयचे भुरगे भायर न वता हांगाच आसचे आनी ऑपॉर्च्युनिटीज हांगाच मेळच्यो म्हणून. तुमी मिशन केलें गोवा ते 27 घातलां. नॉट अ सॉर्ट ऑफ रिस्क जावना जाल्यार इलेक्शना टायमाचेर सगळे टॉन्ट मारचे ना तुमकां? AI मिशन ऑलरेडी चालू जालो. वी हॅव टेकन पीपल फ्रॉम द इंडस्ट्री who have been working on AI or are quite working on certain platforms which are required as far as the country is concerned. They are here in Goa. We are having a lot of people in the creative space. हांगा गोंया रावतात, हांगा गोंयचे न्ही ते पूण गोंयकार जाल्या, खंय खंय जागो घेतला, सेकंड होम घेतला, कित्याक रावले हांगा. तांचे नॉलेज, तांचे बाबा लेवल ऑफ वॉट दे आर गिविंग समथींग बॅक टू गोवा इन टर्म्स ऑफ देअर नॉलेज शेअरिंग which is allowing us to build up this ecosystem. So infrastructure थोडो, स्किलिंग थोडो, हे समज आमी जाग्यार घाले जाल्यार म्हाका दिसता बिफोर 27 वील बी रेडी फॉर द मिशन. होल विजन डॉक्युमेंट एंड द थॉट हॅज बीन व्हेरी क्लियर की वी वॉन्ट टू बी ऑन द फोकस्ड स्टेज एज फार एज AI इज कन्सर्न. कोणाचें परसेप्शन आसा की AI आयलें जाल्यार एम्प्लॉयमेंट कमी जाता, जाल्यार वी वॉन्ट टू हॅव दॅट AI विथ दॅट ह्युमन टच. सो वी आर ट्रायंग टू सी हाऊ वी आर डुईंग इट and we are working our whole team is working on it. And येता त्या दिसांनी you will find month to month you will find lot of progressive things along with the industry and the academia which will be having. AI policy येतकर तुमकां एक अदमास येतलो की आमी कितें करूंक सोदता तें. पर्वरीम हेज बिकम अ न्यू पेंजीम रायट ना. म्हणजे आनी जे तरेचे पर्वरीचे हें चल्लां, डेमोग्राफी चेंजीस जाल्ले आसा, 27 आनी 22 हेजे मदीं खुबशे फरक जाल्ले आसा. So as a minister and as an MLA, naturally you will ask for votes from them. हे लोक खंयच्यान आयले? have you studied and have you been able to win over their confidence? See, Porvorim is a very different constituency. It is a mix of metro on the plateau. आणि आमचे गांव पण सकयल गांवान आसा. We call ourselves a urban panchayat, a mix of urban and rural. We have people from various parts, different people coming and staying here. 2012 जेन्ना पयल्या फावटी निवडून आयिल्लो आय वॉज इंडिपेंडंट. 17 आय वॉज इंडिपेंडंट. 22 आमी भारतीय जनता पार्टीक जॉयन जाले. तिनूय टर्मान म्हजे 1-to-1 कंटिन्युअस इंटरेक्शन विथ माय रेजिडेंट्स, विथ माय पीपल इज व्हेरी क्लियर. एक्सेसिबिलिटी हॅज ऑलवेज बीन आवर पॉयंट वीच वी टॉक अबाउट. खंयचेंय कितें आमी केलें जाल्यार पार्टिसिपेटिवली मॅनर करतात. वी एन्श्योर दॅट वी आर अकाउंटेबल टू आवर पीपल. पार्टिसिपेटिव्ह डिस्कशन एकदा केलें की वी नो वॉट इज हॅपनिंग, वॉट इज नॉट हॅपनिंग. मागीर थोडे पॉलिटिक्स आसताच. बाबा पार्टिसिपेटिव्ह तूं जेन्ना करता तेन्ना तूं उलय न्ही. ताजे पेक्षा तूं राजकारण करतलो जाल्यार आय कॅनॉट हेल्प इट मोर दॅन प्लेसिंग द वॉट. न्यू पर्वरकारसा बद्दल विचारता. नवीन जे पर्वरकार जे रातचे फक्त न्हिदपाक थंय आसता, बाकीचे वेळार ते खंय खंय कामाक आसतात, तेंचे कडेन तुमचें इंटरेक्शनूय कमी आसता. सगळ्या स्टेटींनी, सगळ्या पार्ट ऑफ द वर्ल्ड यू विल हॅव द सेम थिंग. I am talking about my voters. When you have the people who are coming at night, staying in the morning, kamak vata, most of this category of people will be आता तुझे कजिनो वाले. There are certain areas in our Porvorim where आमच्या ओन लोकांनी कजिनो वाल्यांक ते जागे दिल्या रावपाक. खुबशे जाण पावले. खूब जाण जातात. आता ते आपले ब्रेड अँड बटर ऑन दॅट रेंटेड प्रिमायसीस करता. तूं वाडोवंक शकता. आता ते लोकांक त्रास करचे न्हय हे आमी पळयतात. बट हे लोक फाल्यां समज वोटर जाले तेन्ना इट्स अ कन्सर्न न्ही. जाता पूण ते हळू फाटीं जावपाचो प्रयत्न आशिल्लो हांवें बंद केलो तो. सो कितें जाता, यू नीड टू कीप अ व्हेरी क्लियर थिंग की बाबा पीपल हू हॅव नथींग टू डू विथ युअर विलेज शूड नॉट बी अ पार्ट ऑफ युअर विलेज. ते कोण तरी आसात आनी स्वताय रिस्पॉन्सिबली वागले जाल्यार सगळं गोंय बरें जाता न्ही. सो एवरी एरिया हॅज इट्स ओन चॅलेंज. आय थिंक वी हॅव अ गूड टीम. आमचे पंच मेंबर जावं, सरपंच जावं, ZP जावं, जे आमच्या टीमीन आसात ते म्हाका दिसता बऱ्या प्रमाणान काम करतात. जातूंतल्यान लोकांचे विचार कितें आसात ते समजून घेवन वी एज अ टीम इन्क्लुडींग आमचे कार्यकर्ते आर वर्किंग टू एन्श्युअर दॅट दे आर एबल टू फील. तूं 2012 पयलीं बिफोर इट वॉज कावड आउट फ्रॉम आल्दोना आनी आतां हांवें उलोवपाची गरज ना. म्हाका दिसता आमच्या लोकांक खबर आसा की आमी कितें फॅसिलिटीज उबारल्यो त्यो उबारल्यो ऑपोजिशन आसतना उबारल्यो. कित्याक माय फर्स्ट 2 terms आय हॅव हार्डली बीन 2 years in power. 8 years आय वॉज इन द ऑपोजिशन. हे 3 वर्सां आय बीन इन पावर. पूण आसतना सुद्दां जबाबदारीन ते झगडून जावं, उलोवन जावं, डिस्कशन करून जावं, वी हॅव एन्श्युअर्ड अ सोल्युशन फॉर आवर पीपल. सो कंप्लेन्स आसून रिजन दिवन हांव ऑपोजिशनान आसा आनी कितें आसा, वी हॅव फावंड सोल्युशन्स. अँड दॅट इज वाय पर्वरीम तुवें पळयतकर आमी पर्वरीम रायझींग जेन्ना म्हणटा वी आर व्हेरी क्लियर दॅट फ्रॉम वॉट इट वॉज टू वॉट इट इज वॉज अ कावड आउट प्लॅन इन 2012 बिफोर की 20 वर्सां भितर पर्वरी कशी जावंक जाय.
आनी आतां आमी एक पळयलें जाल्यार वी आर एबल टू डिलिवर. आतां थोडे प्रोजेक्ट्स फॉर एग्जाम्पल आमचो सुकूरचो ग्रावंड 2015 चालू जाल्लो, GSIDCन केल्लो. सुरवातीचो एस्टिमेट म्हाका दिसता 26 का 27 कोटी रुपया आशिल्लो तेन्ना प्रोजेक्ट एट इट्स ओन लिमिटेशन्स एंड पूट टुगेदर. ओवर द टायम तो पयलो कॉन्ट्रॅक्टर आयलो, ताजें काम सारकें जालें ना, ताका टर्मिनेट केलो GSIDCन. ताज्या मागीर नवो कॉन्ट्रॅक्टराक हाडलो. ते नवे कॉन्ट्रॅक्टराक अगेन वीथ डिविएशन्स एंड एडिशनल वर्क गिवन टू हीम ताणें आपलें काम चालू केलें. जशें वर्सां वता त्या प्रमाणे तुवें ते जाग्याचें इन्फ्रास्ट्रक्चर बदलणी करची पडटा, कित्याक यू कॅन्ट गो वीथ द ओल्ड प्रोडक्ट फॉर द लाँग रन. तो बाबडो दुर्दैवान आउट ऑफ इलनेस ही एक्सपायर्ड, सेकंड कॉन्ट्रॅक्टर. थर्ड कॉन्ट्रॅक्टर जालो. सो आय वॉज ऑलवेज सेईंग टू माय टीम इंटरनली, हें म्हणलें अशें एक प्रोडक्ट जावन पडला की चालू जाल्ली गजाल स्टेट ऑफ आर्ट अशी खंयच ना बार्देजान, पूण एखादी इतली दृश्ट्या लागल्या लोकांची की ती म्हणटा पळय हा जाता म्हणून ते लोकांची हाय लागल्या काय म्हणून, की बाकीचे लोक पळयता आनी म्हणटा अरे पर्वरीन येदो व्हडलो काय जातलो काय म्हणून. पूण देवादयेन टुडे वी आर इन द फिनिशींग स्टेजीस ऑफ इट. आनी वायट एकूच दिसता की पॉलिटिक्स कॅन बी अरावंड इश्यूज वीच कॅन बी डिस्कस्ड ऑर अंडरस्टूड. पॉलिटिक्स टू मेक पॉलिटिक्स विदाउट एनीथिंग पुटींग टुगेदर आय थिंक इज व्हेरी फार्शियल. म्हणजे थोड्या लोकांक कितें जालां, एकदां कॉन्टेस्ट केलें शेणले, आतां लायमलायटान रावंक जाल्यार विशय जाले कितें तरी करप आनी लोकांक दिशाभूल करप. सो माय व्हेरी सिंपल थिंग इज इन्फ्रास्ट्रक्चर कोणाक केलो आमी, लोकांक खातीर केलो. पयशे कोणें मोडले, GSIDCन मोडले. केन्ना मोडले? वेन आय वॉज इन ऑपोजिशन ऑन मे बी 2 years इन रुलींग. आनी एस्कलेशन आनी हे पेपर जेन्ना आसतात इट इज व्हेरी क्लियर दॅट द पर्टिक्युलर नो कॉम्प्रोमायज वील बी डन ऑन द प्रोडक्ट, एनी प्रोडक्ट वीच हॅज टू बी गिवन टू अवर पीपल. आमी सर्वीस रोड केलो, वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट केले, कम्युनिटी पार्क्स केल्यो, हेल्थ सेंटर आतां नवी उबारणी चालू जाता, हेल्थ सेंटर पर्वरी चालू केलें, ट्रॅफिक सेल पर्वरी चालू केली, आमचे नवे रस्ते काडले. इन्फ्रास्ट्रक्चर हांव उलोवंक गेलो फ्रॉम पेनादी फ्रांका साल्वादोर एंड सुकूर हॅज बीन अमेझींग इन टर्म्स ऑफ द लास्ट 12 years. विदीन 12 years वी हॅव गिवन वॉट पीपल वॉन्टेड. आय डिडंट डू वॉट आय वॉन्टेड. सो लोकां कडेन उलोवनूच केल्ल्यो आसा. दुर्दैवान कितें जालां, असंतुश्टपणां सदांच आसता. पूण तुवें म्हणिल्ल्या प्रमाणे हांव तुका म्हणलां तें सगळ्यांचेर फातर मारप ही म्हजी पार्त न्ही. If people want to use different forums to go to different things and check, they should do it for their own consumption. पूण लोकां फुडें फॉल्स एलिगेशन करप आनी घालप म्हाका दिसता तांकां शोभा दिना. कित्याक ते लोक म्हाका दिसता एकदां अशे आसतात की तांकां इशू ना जाला, अरे रोहनाचे इशू कितें काडू, इशूच ना, रनिंग शॉर्ट ऑफ इश्यूज म्हणटात. So something has to be, the smaller issue needs to be magnified. So that is how I think certain people work. But we are strong enough to ensure that what we have promised, we will deliver, and accountability always will be there to what we deliver. मल्टीपर्पज स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, इफ आय एम नॉट रॉंग, करेक्ट मी. सुकृत ताजेर पयर तुमचे इन्स्पेक्शन जालें. तोच म्हणटा तुका आतां सांगतालो तो तोच हांव. सो नाव इट वील बी कमिशन नेक्स्ट मंथ. इट्स ऑलमोस्ट गेटिंग रेडी. आनी मॉडेलिटी पळोवची पडटा. तो जागो सांबाळपाक GSIDCन तयार केलो. आतां वी आर ट्रायंग टू फायंड अ वे आउट की पंचायत एट दॅट लेवल वी इज नॉट एबल टू हँडल इट. साल्वादोर दिमून आमी आतां व्हडलो इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केलो. दुर्दैवान आज थोडे लोक समविचारी नाशिल्ल्यान दॅट प्लेस इज नॉट इन द सेम टेस्ट हाव वी हॅड डिलिवर्ड द प्रोडक्ट फॉर आवर पीपल. देर आर टुडे हांवें FC गोवा हाडिल्लें तेन्ना ट्रेनिंग कर, एनवायरमेंट तयार कर, भुरग्यांक ट्रेनिंग दी, तांकां किट्स दी. FC गोवा प्लेयर्स वेर ट्रेनिंग ओवर देर, बीग प्लेयर्स वेर कमिंग. इट वॉज अ गुड एनवायरमेंट क्रिएटेड. थोडे स्वता कन्जम्पशना खातीर, पर्सनल ग्रेटिफिकेशना खातीर त्या लोकांनी तें बंद केलें. ते एडमिनिस्ट्रेटीव कॉस्ट जवळ जवळ ते इलेक्ट्रिसिटी, वॉटर, AMCs कितें कितें सांबाळटाले. बारीक हाजे खातीर तांणी तें स्वता खातीर जें उडयलें, आज थंय पळयतकर वायट दिसता. एंड पंचायत्स आर नॉट एबल टू हँडल दीस वीथ दीस टायप ऑफ थिंग. सो वी नीड टू, आमी जरी ती आमी पंचायतीन आसली जागे, वी नीड टू प्रोफेशनली हँडल इट. एट द सेम टायम एन्श्युअर दॅट द रिक्वायरमेंट्स ऑफ आवर पीपल, म्हणजे बाबा आमी कशें तें रेट्स कशे आसताले, चलप कशें, प्रोफेशनल चलप म्हणजे भायल्या लोकांक दिवन न्हय. हाव टू हँडल इट एज अ व्हेरी इन्क्लुजीव थॉट हॅज टू बी थॉट. तो विचार सद्याक चालू आसा. तो पंचायतीक घेवन, पंच मेंबराक घेवन तांचे विचार कितें आसा हें समजून वी वील मूव अहेड. सो न्यू कॉम्प्लेक्स वील बी विथ पंचायत, or you are going to
outsourced it to someone else? No, as of now, no decision has been taken on any of these things. We are just waiting a proper confirmation from JSIDC की डिलिव्हरी केन्ना दिवंक शकता. आमचो फोकस आसा खंयचो की स्विमींग पूल, डायविंग पूल, 2 स्विमींग पूल आसा. हे आमी पयले कमिशन करूंक मेळटा काय ना. ऑक्टोबर भितर तांणी आमकां समज सांगलां. वी आर ट्रायंग टू एन्श्योर वॉट एवर इज गेटिंग रेडी बाय ऑक्टोबर. आनी खंयची नवी गजाल आसली न्ही, फाल्यां तूं समज खंयच्याय जाग्यार गेलो, हॉटेल तुवें ओपन केलें, रेस्टॉरंट ओपन केलें, पयल्या दिसा तूं फूल स्विंग चालू करूंक शकना. तूं पयले दिसा बाबा 10 डिशीज करता, अनलेस यू आर अ बीग सेटअप. आनी मागीर स्लोली तूं इल्ले इल्ले आपले डिशीज वाडयता. हॉटेल सुद्दां तूं बांदता आसतना तूं पयलें 10 रुमाचेच बांदता, मागीर स्लोली वाडयता, सो दॅट यू आर सेटींग युअर सेल्फ वेल. हांगा तशेंच जातलें की वी वील हॅव टू एन्श्योर अ प्रॉपर सिस्टम इज एडॉप्टेड एंड इट रन्स वेल फॉर द लॉंग रन. आनी दीस टायप ऑफ प्रोजेक्ट्स नीड टू कॅटर टू पोरवोरकार्स इन अ मॅनर दॅट आमचे भुरगे, आमच्या युवा पिढींक मॅक्झिमम फायदो जावचो. पूण ते यू कॅन्ट रिस्ट्रिक्ट इट की बाबा फक्त आमी एकूच पंचायत दितले, बाकीच्यांक दिवंक जाय, तशें प्रोजेक्ट जायना. इट्स अ गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट. सो थोड्यो गजाल्यो म्हाका दिसता लोक दिशाभूल जेन्ना करूंक सोदतात तेन्ना वी नीड टू एन्श्योर दॅट proper thought process also is there in the interest of the project, so they become self-sustaining. At the same time, proper fees बाकीचे have to be seen that आमच्या लोकांक खंय त्रास जायना. ह्या विशयाचेर आमी जेन्ना सुकूरचो आमी हॉल तयार केल्लो, पयलोच हॉल, खूब जाणांचे विशय आशिल्ले. आमी सुकूरकारांक आमी पोरवोरकारांक आमी 50% ऑफ ऑन दॅट पर्टिक्युलर स्टेप्युलेटेड रेट दिली. सेम थिंग वी एडॉप्टेड इन साल्वादोर दिमून. सो इन टर्म्स ऑफ सर्वीस इट इज नॉट द मनी, but at the same time it has to be a self-sustainable model. आज इस चाय के स्वाद में कुछ खास बात है. देखते हैं खाना कैसे बनाती है. भाभी, मेरे लिए सब्जी रोटी. भाभी, मेरे लिए स्पेशल बासमती राइस. डॉक्टर साहिबा, सबकी पसंद का ख्याल कैसे रखोगी? मेरी भी कुछ डिमांड है. एक डॉक्टर होने के नाते सेहत का ख्याल रखना मेरा फर्ज है, और एक बहू होने के नाते परिवार वालों का दिल जीतना भी मेरा फर्ज है. ये सब पॉसिबल हो पाया है पंचामृता की वजह से. इंडिया का फर्स्ट फोर्टिफाइड राइस और इनके सारे प्रोडक्ट जो खाने में पौष्टिक तत्व की कमी को भर देते हैं. आई सर्टिफाइड वेयर फूड इज फोर्टिफाइड. Okay, last आणि important, you have been alleged to have been involved in a corruption scam. It is about a Communidade. तुम्ही एक बॉडी काढली की पोरवोरीम वेलफेअर ट्रस्ट, इफ आय एम नॉट रॉंग, आणि त्याच्या थ्रू तुम्ही कम्युनिटीची जागो हडपला म्हणून. वॉट इज युअर सेन ऑन द एंटायर इश्यू? लायफान आज पर्यंत कितें केलें ते आवय बापायन सांगलें क्रेडिबिलिटी धरूनच करात म्हणून. क्रेडिबिलिटी इज देर, दॅट इज वाय वी आर हियर इन द सोसायटी. एज अ इंडिपेंडंट पीपल kept faith, and today also they look at me in that manner, irrespective about whichever community it is. पण ते एक रोहनाचेर विश्वास आसा. त्या टायमार एक तुका आत्तां म्हणिल्ल्या प्रमाणे जेन्ना इशू नासता, इशू काडपाचो एक प्रयत्न आसता. आय हॅव बीन द मोस्ट वोकल इन टर्म्स ऑफ इलिगॅलिटीज इन द कॉन्स्टिट्युएन्सी and in the state, also having in Communidade matters and also having acted as the revenue minister. आता जेन्ना एक झाड आसता मरे, झाडाच्या सावळेन खूब जाण बेकार बशिल्ले आसता. पयल्या केन्ना? थोडे कामाक वचपी लेबर आसता, थोडे कितें विकपाक बसता, थोडे म्हणटा आपल्याक कितें पयशे दिल्यार आपूण काम करतलो, पयशे दिल्यारूच आपूण काम करता नाल्यार करना. अशे तरेतरेचे लोक ते झाडाच्या सावळेपणां बशिल्ले आसता. तातूंतले असले थोडे लोक आसता जे बेकार आसता, लायफान कांयच केलें ना, असल्याच उत्पन्नाचेर आपलें जीवन काडलें. तांकां संवय आसता की आमी प्रेस कॉन्फरन्सीस नाल्यार कितें घेतलें आनी ताका कोण तरी कॉन्टेक्ट करतलो आनी कितें दितलो. म्हाका याद जाता तेन्ना पयलीं ADM जाताले तेन्ना हेच लोक ऑपोज करप आनी मागीर नाच जावप. हेच लोक आज सेरुलाचेर ताणें जेन्ना घालो, म्हाका दिसता सेरुला कम्युनिटीन ऑलरेडी प्रेस दिल्लें आसा की तांणी जो रोड मॅप जो फॉलो केला is properly done in all aspects of rules and regulations. As Porvorim Yuva Welfare Trust, this is our trust. This trust has been there from 2008, which has been there in Porvorim.
आणि विच हॅज स्टेबिलायज इट सेल्फ थ्रूअट सेल्फ हेल्प ग्रुप्स, फार्मर्स, youth, senior citizens, and the society at large. Cultural events, sports events, many things happen through this. आज आमकां जेन्ना शेड्युला कुमुदादीन जेन्ना एड घालो की आमी इन्स्टिट्युशनलायज करूंक सोदता तेन्ना आमी एप्लिकेशन घालें. त्या टायमार तूं घालूंक शकतालो, कोणूय घालूंक शकताले. आमी एप्लिकेशन 3 तारखेक म्हाका अजून याद जाता, हांव ते पेपर मुद्दम पळयलें हांगा 3 ऑक्टोबराक काय कितें 2024 कितें आयिल्लें तें, आतां ऑलमोस्ट 1 वर्स जातलें. आनी 20 का 23, 22, 25 दिसांनी आमी एप्लाय केलां. आतां 1 वर्स जालें, अजून अलॉटमेंट कांय जावना. गव्हर्मेंट प्रोसिजर आसा. हांव खंयच बायपास कर, ओवरनायट म्युटेशन कर, कांयच करूं ना. इट इज रनिंग इट्स ओन प्रोसेस. सेरुला हॅज गॉन थ्रू इट्स ओन प्रोसेस. एडमिनिस्ट्रेटिव्ह हॅज गॉन थ्रू इट्स ओन प्रोसेस. अलॉटमेंट अजून पर्यंत ग्रांट बाकीचे सगळे करपाचे प्रोसेसान आसा, इन व्हेरी लिगल फॉर्म. If somebody wants to go to the court, which is the best forum, somebody should go to the court and file it. Maybe he'll get the answer there. सिरुला कुमुदादीन ऑलरेडी रिप्लाय दिल्ली आसा आपली की बाबा तांणी कायद्या प्रमाणे केलां. हांवें म्हाका दिसता म्हाका हांचेर उलोवन म्हाका टायम वेस्ट करपाची गरज ना, कित्याक दीस आर ऑल पीपल हू जस्ट वेट टू एन्श्योर इफ दे कॅन एनकॅश ऑन समबडीज कितें म्हणटा तें तुजें प्रेस कॉन्फरन्स घेवन ना, प्रेस कॉन्फरन्स न्ही, मागीर तुजे स्वताचे हाजेर घालून मारून कितें मेळटा काय म्हणून. आनी म्हाका दिसता आमी आज पर्यंत लायफान कितें केलां हें ट्रस्टाचें, म्हजें स्वताचें रोहन खंवटेचें कांय ना हातून. हें फाल्यां थंय ट्रेनींग सेंटर बरें जावचें, एक बाबा इन्स्टिट्यूट थंय तयार जावन फाल्यां युवकांक फुडें एक धोरण मेळटलें. तुका खुबश्यो गजाल्यो करच्यो पडटा आनी ताज्या खातीर यू नीड टू डू इट एंड प्रोवायड सर्विसीस. आज आमी हेल्थ सेक्टरान सर्विसीस प्रोवायड करता. तूं ओन्ली GMCन वचून न्ही, तुका फाल्यां मॉर्ग जाय आनी कितें जाय. यू नीड स्पेस टू कीप इट टुगेदर. सो यू नीड अरावंड. सो म्हाका जेन्ना जागो मेळटा असो दिश्टी पडलो थंय आसा म्हणून आनी ऑक्शन करतात म्हणून ते हांवें एप्लायड एज अ नॉर्मल एनीबडी. इन्स्टिट्यूट आशिल्लें कोणें एप्लाय करपाक जाय आशिल्लें. सो हांवें एप्लाय केलें. वर्स आतां म्हाका दिसता ऑलमोस्ट वर्स 6 वर्स जातलें. सडनली समबडी पिक्स अप एंड सेज एलिगेशन्स आनी तातूंत तो पेपर हां ओके इन्वेस्टिगेटीव जर्नलिजम म्हणून आसता, तूं करता तें म्हूण तुका सांगता. जर्नलिजम इज ऑलवेज अबाउट इन्वेस्टिगेटीव जर्नलिजम. आयलें धरलें मारलें म्हणटा पळय तें जालां आयचे थोडे पेपरांचे कारणामे. स्वताचें लिपोवपाक नाल्यार एकादी हांवें ITन केल्ली गजालाचो राग एकादी आसूंक शकता ह्या पेपरांक. जे पेपर इन्वेस्टिगेटीव जर्नलिजम सोडून ते कॉपी स्टीक पेस्ट म्हणून मारलें ते जालें तांचे न्यूज. फरक कांय पडना. आमचे लोक आमकां बरें वळखता आनी वी नो. एंड इफ समबडी इज वॉन्टिंग टू टेक अ प्रेस कॉन्फरन्स आय वॉज इनवायटींग टू गो टू द कोर्ट. कोर्टान वच, घाल एलिगेशन, रिप्लाय मेळटली, तुका कळटलें सत्य कितें आसा येतलें. पूण ताजेर एलिगेशन्स घालप आनी नेक्स्ट डे तो घालप एलिगेशन्स म्हणून तें कितें. म्हणजे जर्नलिजम ऑल्सो सर्टन वे ओल्डस्ट पेपर म्हणलो म्हणून जायना. यू हॅव टू बी अ थ्रू पेपर. स्वताच्या फायद्याक न्ही, सोसायटीच्या फायद्याक पेपर आसता. सो म्हाका ते टायमूय वेस्ट करपाक जायना हांचेर. बट सांगपाचो मुद्दो एकूच, कुमुदादीच्या विशयान आमी प्रामाणीकपणान पयल्या फावटी म्हाका दिसता 12 वर्सान इन्स्टिट्यूटाक एप्लिकेशन घालां आसतलें. स्वता खातीर खंयच न्ही. 12 वर्सान एकट्या मनशान दाखोवचें की रोहन खंवट्यान सेरुला कुमुदादीन एक कितें तरी जागो नाल्यार कितें मागलो नाल्यार कितें घेतलो. आमी कम्युनिटी स्पेसिसांक NOC, सर्वीस रोडाची NOC, कुमुदादीन आमकां सेरुलान भरपूर हेल्प केला. रायट फ्रॉम आग्नेल लोबो टू आतांचे पिटर आनी एशली बाकीचे सगळे तांचे दे बीन हेल्पींग टू एन्श्योर दॅट तांकांय बरें जाल्लें जाय. हांवें एकूच तांकां सांगलां, तुमी कशेच जागे अशे ओपन जागे जे आसतात ओपन दवरनाका, पंचायतीक हँड ओवर करा आनी आमी थंय पार्कां नाल्यार कितें करया. नाल्यार फाल्यां बस्त्यो तयार जाता. दीस हॅज बीन इन द पास्ट. सो यू वेन यू कांट करेक्ट अ लॉट इन द पास्ट यू हॅव टू एन्श्योर दॅट द फ्युचर एज डजंट गो रॉंग फॉर आवर पीपल. सो ऑल इन ऑल सांगपाचो म्हणल्यार म्हाका जें पडटा तें हांव करता आनी करता आसतना वी एन्श्योर दॅट वी डोंट वॉन्ट टू बायपास एनी सिस्टम ऑर ओवरकम एनी सिस्टम नॉर यूज द पावर. आमी जमनी वयले लोक जमनीर आसतात आनी लोकां खातीर जे पोटतिडकीन काम करपाची 2008-09 जी तिडक आशिल्ली ती आजूय त्याच तिडकीन काम करप इन टर्म्स ऑफ डिलिव्हरीज इज वॉट वी आर डुईंग. सो लेट्स वर्क टुगेदर फॉर अ गूड गोवा. लेट्स हॅव सम गूड पीपल. असंतुश्टपणा आसल्या शिवाय जावंक शकत ना. आनी गोंयकारांचें एक तें बरें, जंय खंय कोणाचें पोट भरिल्लें आसता ताका खंय कळना की उपाशाचे परिस्थिती कितें काय म्हणून.
तो थंय बेकार बसून मागीर ते थोडे स्मार्टफोन आयिल्ले इतली तुमचे हें जाल्लें आसा की जर्नलिजम कितें आनी तुजो स्मार्टफोन जर्नलिजम कितें हो एकदां कळना. सो मनीस भितर बसता घरा कडेन खंय तरी एक भितरलो बोर्ड लायता आनी आपलो प्रेस दाखयता. ते पार्टी कडल्यान थोडे पयशे मेळटा आसतले आनी कोणा कडल्यान म्हणपाक हें ते तुका तो टूल किट म्हणिल्लें पळय तशें असले अनसेन्सर्ड टूल किट्स आसता आमच्या भितरूच. देर आर 2 टायप्स ऑफ शत्रूज. वन इज तुजो शत्रू वीच यू सी हो म्हजो शत्रू म्हणून, आनी दुसरो हितशत्रू तुज्या बरोबर आसता पूण तुजी कशी बारा वाजोवंक मेळटा हें चिंततात. दोनूय तरेचे लोक समाजान आज न्हय एपीक एंड मायथॉलॉजीन पळयलें जाल्यार तेन्नाच्यान आशिल्ले. सो ते असले लोक आसतलेच. आनी एक बरें आसा की म्हाका देवाचेर पूर्ण विश्वास. आनी आय हॅव ऑलवेज सेड, म्हाका आमचे इल्ले लोक सांगता कोण तुगे करणी करता आसतलो, कोण आनी कितें करता, कोण लिंबू पडलो. अरे म्हणलें कोण करता तें करूं, म्हाका देवाचेर विश्वास आसा. ते लिंबू कोणाचेर परत पडटले ते लोकांनी पळोवन जाले. आनी म्हज्या ह्या पॉलिटिकल करियरान हांव म्हजें काम करीत गेलां. जाणें प्रयत्न केला ताका म्हाका दिसता देवानूच तांची जागा दाखयल्ली आसा. आनी हीच अपेक्षा आसा देवाक की खरें कितें तें करून दी म्हणून. हांव चुकलां, म्हजी चूक दाखय. फाटीं काप्रेश्वराचो इश्यू आयिल्लो. देर वॉज लॉट ऑफ पॉलिटिक्स दॅट हॅपन्ड अरावंड इट. मुख्यमंत्र्याक हांव तेंच सांगलें, मिसअंडरस्टँडिंगाचें मिसकम्युनिकेशनाचें बाकी तयार करपाक हांव समज नाल्यार तूं इनवॉल्ड आसा देव काप्रेश्वर पळयतलो म्हणून. सो हांगा थंय लोकल पॉलिटिक्स जी तयार जाली, खंयचे आयले मिक्स कम्युनिटीचे लोक आयले अँड स्टार्टेड टॉकिंग अबाउट थिंग्स वीच आर नॉट रिक्वायर्ड टू बी डन. आनी देर वर लिमिटेशन्स टू मी ऑल्सो हॅविंग नॉलेज ऑफ वॉट हॅपन दॅट डे. बट करेक्शन्स करून जाग्यार घालप, चर्चीन कांयच बोवाळ करनासतना आपले जागे केले, हांगा केले. आनी जो मनीस थंय इनवॉल्ड आशिल्लो तोच उलोवंक लागप, हें जाणें एनओसी दिल्ली तोच उलोवंक लागप आनी आमचेर घालप वॉज प्युअर पॉलिटिक्स. बट आज देवादयेन सगळें परत जाग्यार आयलें. मुख्यमंत्र्यांनी इंटरव्हेन्शन घाल्ल्याक सगळ्यांक कळ्ळें कितें जाल्लें तें आनी सगळें परत जाग्यार पडलें. पूण मुवमेंट्स ऑफ थिंग्स टू मेक इश्यूज आनी प्रयत्न करप, दुसऱ्या मनशाक दिसपाम कसो करप, हें म्हाका दिसता सोसायटीन सगळ्या सोसायटीन लोक आसतात आनी आसतलेय बी. We have to go ahead in life. We can't sit with this type of people talking and we thinking about what they want to do. Let them do what they have to do. We will do what we have to do. Thank you very much for joining us on this podcast. हे आशिल्ले मिनिस्टर रोहन खंवटे. So right from tourism to IT to Porvorim to the controversies that recently has been spoken about. ताचे प्रत्येक गजालीचे आन्सर तांणी दिल्ले आसा. You can actually rewind and watch this podcast and तुमकां जे गजाली आवडटा you can revisit and watch it again. You're watching Goa News Hub, your favorite channel. Keep watching us.